तुझ्या उमाळ्याने भरो काळजांचे तुझे तयो बारो तुका हरसून तुका वर्णून गायता एका ताळ्यार वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया श्रेष्ठीच्या रसनारा ये कृपे सागोरा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यासवे आम्ही आपणायलेलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. म्हज्या मोगाचे न्हू जायते पटी आम्ही हर एकल्याने आयकल्ली गजाल कार्य जाले वैज मेलो कार्य जाले आणि वैज मेलो. म्हजी गरज जाली म्हाका आणि तुजी गरज ना. मनशा मध्ये अशें घडटा जाल्यार देवान केल्या उपकारांक जेन्ना आमी ताजो उपकार भावडीना ताका कितें बगत जाय. तेंचो आज आमकां आयको मेळटलें हेच्या वाचपांनी. देवाची स्तुती करा देवाक महिमा दिया जेजूक वाखाणा जेजूक साक्ष दिया जेजूक वंसुबारा. एक पोटी न्ही म्हजे हांव तुका एक उपकार जाला एकच पोटी तुवें कितले पटी म्हाका वगळशिल्यार दुसरे पटी म्हजो तुका हांव उपकार करचो ना. पूण जितले पटी तूं ताजो उपकार भरताय तितले पटी तो तुका परत परत आदार दिवनूच आसतलो. देखून देवाचो उपकार बावडूंक आमी फाटीं सरचे नाका. ह्या देवा वाखाणूंक आमी फाटीं सरचे नाका. जेजूक साक्ष दिवंक ह्या महिमा दिवंक एक पोटी न्ही एक पोटी दिले आनी नाका तशें चिंतचे नाका. जितले पटी अवकाश मेळटा तितले पटी कितल्या जाणांक सांगूंक जाता तितल्या जाणांक सांगूंक आज मुखार सरा आनी पळया सर्गींत हांव आशिर्वादाचो शिंवर सदां खाल देवन येतलो. जायते पटी आमी विसराल्या देवाचो उपकार बावडूंक. जायते पटी आमी विसराल्या जेजूक अर्गां दिवंक. जायते पटी आमी विसराल्या उपकारी मनान जेजू सरशीन दावून येवंक. त्या खातीर जेजू लागचें भक्षांनी मागया. हेरांक आमी सांगूंक या शिकोवंक या आमकां जाल्लें बरें पण हेरां मुखार दवरूंक आमी सलवाल्या. देखून एकामेका लागचें भक्षांनी मागया आनी म्हणया हांव पातखी सर्पदेदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून सदांच हांव खुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमचे काकळोत करून सर आमची पातकां बक्षून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो. आमेन. सोमिया काकुत सोम्या काकुत वेस्ता काकुत वेस्ता काकुत सोमिया काकुत सोम्या काकुत. महिमा देवा महिमा देवा बाबा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया
Hallelujah, Amen. Hallelujah, Amen. Hallelujah, Amen. Hallelujah, Amen. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा जेजू ख्रिस्ता. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा येशू ख्रिस्ता. ताका महिमा ससनाच्या ससना. ताका महिमा ससनाच्या ससना. Hallelujah, Amen. Hallelujah, Amen. Hallelujah, Amen. Hallelujah, Amen. Hallelujah, Amen. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्रात्म्या. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्रात्म्या. ताका महिमा ससनाच्या ससना. ताका महिमा ससनाच्या ससना. Hallelujah, Amen. Hallelujah, Amen. Hallelujah, Amen. Hallelujah, Amen. Hallelujah, Amen. प्रार्थूया. सर्गीच्या बापा सगळ्या काळजार मोणान सक्तेन आनी आत्म्यान आनी आस्त्या तोंडान तुका महिमा दिवंक, तुवें केल्या सर उपकारांक अर्घां दिवंक आनी सदांच तुका ऋणी रावंक तूं आमकां शिकय. आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमचो समी सोडवून दार मुळकोन ताणें केल्ल्या सर उपकारांक ताजी स्तुती करून, ताजी सेवा करून, ताका साक्ष जावन जिवंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. हबक्काच्या पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 1 बोळ 2-3, अध्याय 2 बोळ 2-4 पर्यंत. सरस्परा केदना पर्यंत हांव तुका उलो मारीत रावो आनी तूं म्हाका आयकोसो नाय. जुलूम अशें म्हणून हांव तुका बोब मारता, पूण तूं म्हाका निवारिनाय. कोटेपण म्हाका कित्याक पळोवंक लायताय? तूं अन्यायाचो प्रेक्षक कित्याक जालाय? नास आनी जबरदस्ती म्हजे मुखार आसात. झगडी आनी दुस्मानकाय वाडत वेतात. हे वर तेदना सोरेस्परान म्हाका जाप दिली आनी म्हळें, दर्शन बरोवन दवर आनी तें सोंपेपणी वाचूंक जावचे खातीर फळयांचेर तें बरय. हें दर्शन आपल्या नेमलेल्या काळा पासून ते शेवटा विशीं उलयता आनी तें फटयना. तें घडाय करीत जाल्यारी ताची वाट पळोवन राव, कित्याक तें खरेंच येतलें. तें येवंक लांब काळ लागचो ना. पळय, जो मनीस प्रामाणीक न्हय तो नाश जातलो, पूण प्रामाणीक मनीस आपल्या विश्वासीपणा वरवीं जियेतलो. देवाचें उतार हें. देवाचें उडोतकार. सर्वांक मेळटा जेजू दिता जिवींची सर. येया तुमी सर्व काळो, आयका तुमी जनगणो. येया तुमी सर्व काळो, आयका तुमी जनगणो. देवाचे उद्धार दिता ते आदार, पालतेल्यांक मेळटा जिवीत सर्गार. देवाचे उद्धार दिता ते आदार, पालतेल्यांक मेळटा जिवीत सर्गार. दुसरे वचप 2 Timothy chapter 1 6-8 and 13-14. यापासून
हांवें तुजे वयर हात दवरलेल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या देण्याचे केंड जळसे कर म्हणून हांव तुका उलो दितां. देवान आमकां भिवंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वानियंत्रीक करता तो आत्मो दिला. तर आमच्या सोम्याक आनी ताचो कैदी जाल्ल्या म्हाका साक्ष दिवंक लजे नाका. बागार देवाचे सक्तीतेर पात येवन सुवार्ता परगडच्या कश्टा वावटींत मुजे सोवे भागीदार जा. क्रिस्त जेजू थंय भावार्थान आनी मोगान मुजे तावन तुवें आयकली ती निश्चित शिकवण तुजो आदर्श करून घे. आमचे थंय वस्ती करता त्या पवित्र आत्म्याच्या आदारान तुजे ताबेन दिल्ले स्वताचे मोलादीक दिर्वे सांबाळून व्हर. देवाचे उतारे. देवाचे उडोदकार. हालेलुया गाऊया सौम्या घरसिया ताच्या पवित्र नावात उगडी मुसाऱ्या. हालेलुया गाऊया सौम्या घरसिया ताच्या पवित्र नावात उगडी मुसाऱ्या. गीता गावनोवी सौम्या नावाड्या किन्नारे वाजो ताका वर्णिया. ताची श्रेष्ठत्या आमी नियाल्या, ताचे बरेपण आमी वाखण्या. हालेलुया गाऊया सौम्या घरसिया ताच्या पवित्र नावात उगडी मुसाऱ्या. हालेलुया गाऊया सौम्या घरसिया ताच्या पवित्र नावात उगडी मुसाऱ्या. सर्वे स्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 17 वळ 5 तावन 19 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 17 verses 5 to 19. एक पावटी धर्मदूत सोम्या लागी म्हणाले, आमचो भावार्थ सडय. सोम्यान तांकां सांगलें, एका सासवाच्या खणात इतलो भावार्थ तुमकां आसा जाल्यार ह्या तुतीच्या रुखाक तुका सुमठून खाण दर्यांत वचून उबो जा म्हूण तुमकां म्हणूंक जातें. आनी तो तुमचें उतार आयकतो. तुमच्या मदल्या एकल्यान जो तांबडूंक वा बोकऱ्यांक सोरोंक म्हणून एक साखर दवरलो म्हूण चिंतया. तो कामात हांव पाटी येतस वेगीं वस आनी जेव म्हणून धनी ताका सांगितवे. तशें म्हणच्या बदलाक वस म्हजें जेवण तयार कर, पेंगटाक बांदून म्हजें जेवण जायसर म्हाका वाडूंक राव आनी उपरांत तूं जेव म्हणून तो म्हणटा न्ही गे. आपणे फरमायल्लें केल्ल्या खातीर त्या साकराचो तो कांय उपकार भावडटा. तशेंच तुमकां फरमायल्लें सक्कट करन जातास तुमी म्हणात जाय. कितें म्हळ्यार आमी साखर आमी करी जाय आसलें तें मात्र आमी केलां. आतां जेजू जेरुसलेमाक वचोंक म्हणून सामारिया आनी गलिलिया प्रांताच्या गडी लागशिल्ल्यान समकतलो. तो एक हळ्ळें तरिकतना 10 जण कोटकार ताका मुखार मेळ्ळे. पयस रावन व्हडल्या ताळ्यान बोबमान ते म्हणाले, जेजू मेस्त्री आमची खाकळूत कर. तांकां पळोवन जेजून म्हळें, वचा आनी तुमकांच ह्या जगांक दाखया. वेता वेता ते नितळ जाले. तांचे मदलो एकलो आपूण नितळ जालो तें पळोवन व्हडल्या ताळ्यान देवाक वर्णीत फाटीं आयलो आनी जेजूच्या पांयां मुळांत सरपडोन ताजो उपकार भावडूंक लागलो. आनी तो एक सामारिया घार. जेजून ताका सवाल केलें, 10 जण नितळ जाल्ले न्ही, हेर 9 जण खंय आसात?
10 जण नितळ जाल्ले न्ही, हेर 9 जण खंय आसात. या परगामिया शिवाय पाटी येवन देवाक वर्णितलो हेर कोणूच ना जालो गाय. या परगामिया शिवाय पाटी येवन देवाक वर्णितलो हेर कोणूच ना जालो गाय. उपरांत जेजून ताका म्हळें, उठ आनी तुजी वाट धरून तूं चल, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या जेजूतय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, कालच सांजेर एका भयणीन म्हाका फोन केलो आनी फोन केल्ल्या वेळार हांवें विचारलें कोण उलयता. ती म्हणाली तुमी म्हाका वळखनात फादर, पूण हांव तुमकां वळखात. तुमी म्हाका मेळोंक नात फादर, पूण हांव तुमकां मेळ्ळ्या. तुमी म्हाका पळोवंक ना फादर, हांवें तुमकां पळयलां. आतां न्ही फादर, तुमी ल्हान आसतना हांव तुमकां वळखता म्हणाली. हांव ही तुमच्या गांवची म्हणाली. मात्र तुमी शारच्या रितीर दिवंक आयल्या वेळार थंय हांव तुमकां मेळिल्ली, हांवें तुमकां पळयल्लो. अशें म्हणटा म्हणटाना विचारलें नांव कितें बाये. नांव सांगूंक ती नरगाली. म्हाका तुमचे कडेन उलोवंक जाय फादर म्हणाली. जायत बाय कितें तें. तुमी जाणात फादर, हांव शारजा आसतना, हांव त्या परगांवांत आसतना हांवें त्या संस्थाक जायती कुमो केल्या फादर. त्या रितीर मंदिराक जायती कुमो केल्या फादर. थंय वेतेल्यांक फादर थंय रावोंक 1 न्ही 2 न्ही जायती कुडां हांवें बांदून दिल्यात फादर. आनी हांव थंय गेल्ल्या वेळार रितीर गेल्ल्या वेळार म्हाका इतली कुमो केल्या म्हणून तुमचे पाद्र्याप म्हाका एअरपोर्टान म्हाका व्हरूंक येतले फादर, गाडी धाडटले फादर. आनी थंय गेल्ल्या वेळार हांव इतली कुमो केल्या म्हणून म्हाका एसी रुमांत रावोंक दितले फादर. तांचे सांगता जेवण दितले फादर. सांगूंक सुरू केलें, रडली. पुन्हा परगांवांत गांवाक आयिल्ल्या उपरांत म्हजे कश्ट येवन ताचे सरशी या तांचे सरशी या त्या कुमो केल्या संस्था सरशी गेल्ल्या वेळार म्हजी आवय एकलीच आसा. थोड्या काळाक तरी तिका थंय तुमच्या सांगता दवरा, तुमचें थंय आस्रो आसा न्ही, संस्था आसा न्ही, दवरा म्हणल्या वेळार ते म्हाका वळखनात फादर. कोणें म्हाका तांणी गण्य म्हजें करूं ना फादर. म्हाका भक्ता फादर इतलें कर न्ही, ते विसरालें न्ही फादर. म्हाका रडली. पूण तुमी तेंचे उतार आयकोन आतां म्हाका समजता फादर, आतां म्हाका समजता. हांवें देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर केल्लें जाल्यार म्हाका अशें भोगतें नासलें. हांवें मनशां खातीर, हांवें संस्था खातीर, हांवें नांव जोडच्या खातीर, तांणी म्हाका बरें म्हणच्या खातीर, तांणी म्हजी व्हंकली कुसारच्या खातीर, तांणी म्हाका वयर दवरच्या खातीर, तांणी म्हाका जेले घालच्या खातीर, तांणी म्हाका फुलांचे तुरे दिवच्या खातीर हांवें केल्लें. आ सगळें निर्फळ जालें फादर. तुमचे शिकोवणे वयल्या वयर आयकतना आतां म्हाका भोगता. हांव देवाच्या हातांत पडिल्लें जाल्यार देव म्हाकाय सांडतो ना, म्हज्या आवयकी सांडतो ना. आतां म्हणटा ती पळय. भावा भयणीनो, आमी उपकार केल्ल्या वेळार हेरांनी आमचो उपकार भावडीचे म्हणून आमी कितले आशेता आनी मेळनातल्या वेळार कशें आमी करता. दुखेस्त जाता, रडता. मात्र न्ही आमी एक सूख केली म्हणल्यार बरें आमकां भोगता. देखून आज भावां भयणीनो, मनशां सो आमी उपकार बावडीचे म्हणून मनीस आमच्या तोंड आशेताना, या तुमी उपकार केल्ल्यांक तांणी तुजो उपकार बावडीचे म्हणून तूं आशेताना, देवान ताणें तुका आनी म्हाका आमकां केल्ल्या उपकारांक ताणें कितें आशेचें. आमी केदाळा देवाचो उपकार बावडटा, केदाळा आमी देवाचो उपकार बावडटा. परतून कश्ट आयल्यार मात्र आनी तेदाळा म्हणटा उपकार बावडूंक कसो तुजो आमकां दिल्ल्यासो धेन्यासो
दिसान दीस उगडास काढतलो तुझो तुझ्या आदारासो. इल्लो सैला पुलोवन परतून पळय कश्ट येयल्या वेळार, कश्ट आमचेर आयिल्ल्या वेळार तुजेर दिश्ट हांव लायता. ताज्या पयलीं इल्लो सैलाप हांव उलयता, इल्लो सैलाप हांव करता. आमकां दुसऱ्या फावटी कोणाची गरज पडल्या तशें न्ही, इल्लो सैलाप उलोवन इल्लें मालिश कर न्हू. तूं कितलो बरो, तूं कितली बरी न्ही गे. अबा केदो म्हणा सर, केदो म्हणा सर, तुका जाय जाल्यार मेळटा म्हणा सर. मागीर गेल्ल्या उपरांत वय भावा बहिणीनो, आज देव तुझ्या तान म्हज्या तान आमच्या तान कितें आशेता. वडवीक उलयता तो सोम्याची वडवीक उलोवन दी. आमी वाचता कोरिंथीकांरा बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत 10 आनी 31. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, पवित्र पुस्तकांत अशें बरोवन आसा, वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोव. देखून तुझ्या जिवितांत सोम्याची वडवीक उलय, मनशांची वडवीक उलय नाका. आनी मनशांनी तुजी वडवीक उलयचें म्हणून कितें करिनाका. मनशांनी तुजी आनी म्हजी आमची वडवीक उलयचें म्हूण कांय करूं वचनाकात. एक अवकाश मेळटाना ओ सोम्या खातीर वो म्हाका अवकाश, सोम्या खातीर वो म्हाका संदर्भ. सोम्याची वडवीक उलयचें ना पावस जाल्यार म्हाका अवकाश मेळ्ळो थाका हांगा येवन साक्ष दिवंक. ना पावस जाल्यार म्हाका हांगासर उबें रावन ताजे उतार प्रकट करचो अवकाश मेळ्ळो. सोम्याची वडवीक ना पावस जाल्यार म्हाका ताजे सेवेंत आसल्यांक एक ग्लास उदक दिवंक तरी देवान फाव केलें. सोम्याची वडवीक. हांवें तुमकां सांगलां म्हज्या ह्या दैवीक मिसांव सुरू करच्या पयले 6 म्हयने कोण देवाचे उतार दिताले, कोण देवाच्या सेवेंत आसले तांची सेवा हांव करनासलो. तांचे खातीर न्ही, सोम्या खातीर. ते लायक भाव हांगासर उबे रावन देवाचे उतार प्रकट करतना हांव सकला बसून मायकार तांचे खातीर हांव देवाचे उतार वाचतलो. कशी आमची बहीण स्विनी वाचता, या बहीण मेटेल्डा वाचता, या आमची बहीण वडिल्या वाचता, त्या भाशेन. आनी त्या लायक भावांक थंय ते भोवमान देवाचे उतार दितना उदक काण दवरतालो. 6 म्हयने अशी सेवा केली तांची. तांचे हांव कांय वगळाप आयकूंक या जोडूंक न्ही. पण 6 म्हयन्या उपरांत हांवें तुमकां सांगलां सकयल आसल्या म्हाका वयर हाडलो आनी वयर आशिल्ल्यांक सकला बसयला देवान. सोम्याची वडवीक. हाज्या पयलीं तुमकां बरी काणी सांगून राय ही एका गोवळ्याक विचारता, हांव राय जावन हांगा परचेचेर अधिकार चलयतना तूं गोवळी जावन तुज्या शेळ्यांचेर अधिकार चलयतना देव कितें करता. गोवळ्याक विचारलें. गोवळ्याक सवालाक जाप दिवंक सारकी कळना. तो चिंतून आसतना एकलो भुरगो ल्हानसो भुरगो ताका मेळटा. कित्याक चिंताय, कित्याक कंतीस जालाय न्ही. रायान एक सवाल घाला, तो राय जावन अधिकार चलयतना आनी हांव गोवळी जावन शेळ्यांचेर अधिकार चलयतना देव कितें करता म्हणून ताणें एक सवाल केला. त्या सवालाची जाप कितें म्हणून हांव नेना म्हणटाना भुरगो म्हणालो जाप हांव जाणा, हांव सांगता. सांग रे बाबा सांग रे. तुका सांगना रायाक सांगता म्हणालो. म्हाका राय आसा आपन व्हर. आनी दुसऱ्या आसा राय आसा आपन व्हेलें ताका. रायान तेच सवाल ह्या भुरग्याक विचारले. हांव राय जावन परचेचेर अधिकार चलयतना वो गोवळी जावन ताच्या शेळ्यांचेर अधिकार चलयतना देव कितें करता. सकला धरणीर बशिल्लो भुरगो म्हणालो देव कितें करता म्हूण सांगायचें जाल्यार आमी वयर येवन सांगायचें तूं हांगा सकला बसू, हांव थंय वयर बसता आनी तुका सांगता म्हणालो. भुरगो न्ही जायत हांव सकला बसता तूं वयर म्हज्या सिंहासनाचेर बस म्हणून भुरग्याक बसयलें रायान. आनी सिंहासनाचेर बसून भुरग्यान जाप दिली. राया तुज्या सवालाची जाप ही. तूं राय जावन परचेचेर कितें पदवी चलयतना आनी वो गोवळी जावन ताच्या शेळ्यांचेर पदवी चलयतना देव कितें करता म्हणून विचारलें न्ही. हेंच करता. तुजेच आसलेल्या हंकाऱ्याक सकला बसयता, म्हजेच आसलेल्या खालत्याक वयर बसयता म्हणालो. सोम्याची वडवीक उलयल्यार हेंच जाता. सोम्याची वडवीक उलयल्यार अशेंच जाता. कोण ताची वडवीक उलयता ताका मुखार हाडटा, वयर हाडटा.
आणि कोण आपणाची भाडाय उलयता ताका धरणीर बसयता. देखून कितें वाचलें कोरिंथकारां पहिल्या पत्रांत 1:31 पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. पवित्र पुस्तकींत बरोवन आसा. वडवीक उलोवंक सोदता तो वडवीक उलोवंक सोदताय तर तो सोम्याची वडवीक उलोव. सोम्याची वडवीक उलोवन दी. देखून म्हजी कंतरां जायतीं कंतरां आसात. सोम्याचें नांव आमी गावया, सोम्याची स्तुती करया, सोम्याच्या नावाक महिमा देवन स्तुती ताची करया. देखून म्हज्या बुकांत ती तुमकां दिला महिमा देवाक. वडवीक सोम्याची. पूण आज मनीस मनशा तावन बरेपण आशिवच्या खातीर आनीक चड आनी चड तांच्या तावन कितें बरेपण जाता गी ह्या जावच्या खातीर मनशाक वयर दवरता. देखून आयच्या वाचपांनी आमकां आयको मेळटा. पयलें आयचें दुसरें वाचप आयका. तिमोथीक बरोवन सा पावल कितें म्हणटा. दुसऱ्या तिमोथींत अवस्वर 2 आनी दुसऱ्या तिमोथींत अवस्वर 1 आनी वोल्ड 6 तावन 8. ह्या पासत तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 1 वोल्ड 6 तावन 8. ह्या पासत हांवें तुजे वयर हात दवरलेल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या देण्याचे केंड जळाशें कर म्हणून हांव तुका उलो दिता. हात हांवें दवरला, हांवें तुजे खातीर मागला, पण दिला कोणें. परत्यान सारकें आयका. ह्या पासत हांवें तुजे वयर हात दवरलेल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या देण्याचे केंड जळाशें कर म्हणून हांव तुका उलो दिता. देखून भाव भयणींनो हांव हात दोन मागला मात्र दिला कोणें. ओ बाबा तांगे देवाची उतर दिवच्या पयलीं ती मी घालता ताचे खातीर हांव मागता पूण दिता कोण. हांवें दिली की ताका जानवाय. हांवें ताच्या खातीर केवल सोम्या तुजी कृपा ताचे भरोवन दी. तुजें उतार तो दितना जिवीत वाळोवन दी म्हणून मागले वय मू. तितलेंच म्हजें मागणें. दिला कोणें. देवान दिल्ल्या देण्या खातीर देवान तुका दिल्ल्या देण्याचे केंड जळाशें कर म्हणून. कितें तें देणें देवान दिला तें केंड जळाशें कर. उतार परगटचें देणें तुका दिलां तर तें केंड जळाशें कर. गायन करचें देणें तुका देवान दिलां तर तें केंड जळाशें कर. वाजंत्र केलचें तुका देवान देणें दिलां जाल्यार तें केंड जळाशें कर. कळतेपणांत साकरी करूंक वॉलंटियर जावन सेवक जावन तुवें देवान तुका दिलां तर तें केंड जळाशें कर. कळते म्हणटा हस्त्या तोंडान उर्बेन देवाचें उतर वाचूंक तुका देवान दिलां तर देणें तें केंड जळाशें कर. येदळ सर वाचतलें नाका आनी म्हाका वाचूंक नाका म्हाका हांगा येवन उलयचें म्हळ्यार तें देवान दिलें देणें वय तर खंडी जावन तुका उलोवंक फावो जातलें. सभार पटी भाव भयणीनो देवान कितें दिलां म्हाका कोणा खातीर दिलां. जायत्यांनी म्हज्या खातीर सभार पटी देवाक वाखाणलेलें आसा. ताका कितल्या देण्यांनी भरला जन्मायन भरला म्हणून हांव सांगचें देवाक वाखाणा देवान दिल्ल्या देण्या खातीर. पूण ही देणी जर तर हांव देवा खातीर वापरिना उपयोग करिना ती देणी चड काल म्हजे सवें आसची नात उरची नात. देखीन हांवें तुमकां हाच्या पयलीं एक दाखलो दिला. हांगा येवन हांव ताजे वरवीं बरें सांगता न्ही गी कोणा खातीर सांगताय. हांव ताजे वरवीं बरें सांगता न्ही गी म्हणल्या उपरांत तुका दुसऱ्या हप्त्यांत तुका हांगा रावंक फावो जालें गी. हांव ताजे वरवीं बरें गायता न्ही गी दुसऱ्या हप्त्यांत तुका हांगा चान्स आसचें ना. हांव ताजे वरवीं बरें वाचता न्ही गी खंडी जावन दुसऱ्या हप्त्यांत तुका देव हांगासर येवंक सोडचो ना. चिंतल्यार बदलाक सोम्या तुज्या मना खातीर महिमे खातीर तुजें उतार वाचतना कितले जाण आयकतात न्ही ते वाचूंक म्हाका फाव केलें सोम्या. हांव ना फाव जाल्यार म्हाका तुवें दिसलें पळय सदां काळ तुका तो ताज्या गोपांत ताज्या सावळेंत ताज्या पांयांत तुका दवरतलो आनी तुज्या मुखांतर ताजें उतार जायत्यांक आयकशें करतलो. खालत्यापणान सोम्याची सेवा कर. उपकारी म्हणून सोम्याची सेवा कर. हांवें तुमकां कालच्या शिकवणेंत कोण आयिल्ली काल 170 लोक थंय ट्रिनिटी घरांत. काल म्हळ्यार
रजा आसली 170 लोक. आणि काली सांगले हांवें अवकाश मेळटना संदर्भ मेळटना सोम्याची स्तुती करा. आणि थोड्या भावांनी काल ते मागणे करताना म्हणजे काळीज भरून आयले सोम्याची वडवीक उलयतना सोम्याक नांव वाडटना सोम्याक ओगोडसतना सोम्या सगळ्यांनी अशें ह्या दादल्या भाशेन मागीर हांवें सांगलें ते असल्या स्त्रियांक ह्या आमच्या भावां भाशेन हांगासल्या खंयच्याय भयणीक स्त्रियांक मागोवंक कळा नांगी म्हळ्यार हांवें ह्या सोम्याची वडवीक उलोवंक कळा नांगी. भावा बहिणीनं आस्तावन तुम्ही एक निर्णय घेया. आस्ताना कोणाची वडवीक उलयता मेळ्ळ्या आज म्हाका शांती दिल्या कोणे, आज म्हाका धैर्य दिला कोणे, आज म्हाका घट्ट केला कोणे, आज म्हाका सुटसुटीत केला कोणे, आज म्हाका जानव्यान भरला कोणे. म्हज्या जेजून काल ह्या भावान स्टॅनीन तशें जेजूक वर्णितना जेजूक ओगळचतना आनी त्या भाव विक्टरांनी जेजूक ओगळसून अर्गां दितना म्हज्यो काळीज भरोन गेले. आनी तेंचा वास येता भाव भयणीन वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवन दी. आनी वडवीक देवान तुका दिल्ल्या देण्या खातीर देवान तुका दिल्लें तें देणे ताजें कितें तें खेंड जळाशें कर म्हणून जळाशें कर सदांय जळाशें कर केन्नाय जळाशें कर खंयच्या जाग्यारी जळाशें कर. आनी हांव तुका उलो दिता. देखून पावलान तिमोथी उलो दिलो देवान तुका दिलां तें देणे. देखून भाव भयण देवान दिल्ल्या देण्याक मनशांक ओगलीक दिनाकात. मनशांनी केल्ले उपकारां ताका सांगा देव बरें करूं थँक्यू धन्यवाद म्हणा. पण देवान दिल्ल्या देण्या खातीर देवान केल्ल्या उपकारा खातीर मनशाक ओगळची नाका. देखूनच जुआं बाप्तिस्त जेजूची वाट तयार करूंक पयलेंच आयिल्लो. आपणाच्या नांवा खातीर महिमे खातीर ह्या बाडाय उलोवंक न्ही. आमी वाचता जुआं सुवांजेला वसवर 3 आनी वळ 30 जॉन 3:30 जुआं बाप्तिस्त कितून पर्यंत सोम्याची वडवीक आशेता सोम्याक नांव वाडोवंक आशेता सोम्याक महिमा दिवंक आशेता आनी सोम्याक सगळ्या संवसाराक प्रगट करूंक आशेता. ऐका कितें म्हणटा तो जॉन 3:30 तो वाडत वसा. जुआं बाप्तिस्त म्हणटा तो वाडत वसा जय हांव ल्हान जायत येजय. हांवें ल्हान जायत येजय. हांगाय तुमकां हांवें सांगलां युट्यूबार आमच्या वेबाचेर हें कार्य पळोवच्या फादर तुमी ल्हान दिसतात फादर ते कॅमेरान तुमी ल्हान दिसतात कॅमेरा तिका लागीं करूं सांगा फादर फोकस तुमकां करूं सांगा फादर. हांवें तक्षणां जाप दिली वय हांवें ल्हान दिसा जाय पूण ताणें व्हड दिसा जाय आमकां व्हड करूंक हांगांनी आमी ल्हानच ताणें व्हड जाय सगळ्या संवसारार काल हांगा मात्र न्ही. देखून भाव भयण कितें म्हणालो जुआं बाप्तिस्त तो वाडत वसा जेजूक तो दाखोवन म्हणटा तो वाडत वसा जय हांव ल्हान जायत येजय. आनी ताचे खातीर हांवें ल्हान जायत येजय. देखून हें आसून तुमच्या मनांत म्हज्या जेजूक सगळ्यांनी वळखा जाय. म्हज्या जेजूक सगळ्यांनी तांचो कितें म्हणून रक्षक म्हणून. देखून तें कांतार हांवें केलां न्ही कित्याक केलां म्हळ्यार म्हज्या काळजांत 300 बोगनां आसात त्याच बोगनांनी तें कांतार हांवें केलां. जेजू म्हजो सोमी देखून सदांच गायता हांव जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव जेजू म्हजो सोमी देखून सदांच गायता हांव जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक गाजता हांव. जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यासो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगासो जावच्याक हांवें सेवाक ताच्या राजासो करच्याक हांवें मोग
म्हज्या पेल्यासो जेजू म्हजो गवळी देखून पाटलाव करता हांव जेजू म्हजो मिस्त्री म्हणून बरें शिकता हांव जेजू म्हजो गवळी देखून पाटलाव करता हांव जेजू म्हजो मिस्त्री म्हणून बरें शिकता हांव जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस म्हजो रक्षक म्हणून धैर्यान सांगता हांव जेजू म्हजो उजवाड देखून धैर्यान चलता हांव जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोष पावता हांव जेजू म्हजो उजवाड देखून धैर्यान चलता हांव जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोष पावता हांव जेजू म्हजो उजवाड जेजू म्हजो आदार जेजूस म्हजो इश्ट म्हणून पातयेवन रावता हांव धैर्यान. ह्या हप्त्यांत म्हाका मेळोंक हांगा रेत्रे गोंयच्या आमच्या क्रिस्तांव भयणीन तिच्या सांगाता टिचर जावन काम करचें आनी एका भयणीक आनी तिच्या घोवाक म्हजे सशीन धाडलें कावन्सिलिंगाक. तिसकारान टिचर जाल्यार एका वरार दनपार येवन पावली बसली म्हजे मुखार आनी तिचे कश सांगल्या वेळार हांवें सांगलें जेजूक मुखार दवरून हांवें सांगलें धर्माक हांवें मुखार दवरूंक ना जातीक हांवें मुखार दवरूंक ना संस्कृतीक हांवें मुखार दवरूंक ना भाशेक हांवें मुखार दवरूंक ना म्हाकाच हांवें मुखार दवरूंक ना. 23 वर्सां जावन हांव शांती जोडून आसा जायतीं घडी तांगडलीं पूण म्हजी शांती हांवें वगडावंक ना. 23 वर्सां जावन हांव धैर्यादीक जावन आसा जायत्यांनी बेश्टोंक पळयलें जाल्यार हांव भियोंक ना. 23 वर्सां जावन हांव वसोत आसा उर्बेवंत जायत्यांनी म्हजी उर्बा नाश करून पळयलें कोणूच जिखलो ना. कित्याक जाणाय हांव क्रिस्तांव म्हणून न्ही हांव क्रिस्त असो म्हणून. हांवें त्या हिंदू भावाक आनी भयणीक त्या टिचरीक सांगलें तुजी जात बदली नाका तुजो धर्म बदली नाका तुजी भास बदली नाका तुजें घरय बदली नाका तुजो जागोय बदली नाका तुवें करचें कामय बदली नाका पूण तुजो विश्वास दवर जेजूचेर आनी फळे तुका मेळटली तीच शांती तीच समाधान तीच उर्बा तीच कृपा आनी तीच भलायकी म्हणून हांवें तिका घट्ट सांगलें. कोणाच्या नांवान जेजूक मुखार दवर. ताच्या पयलीं हांवें तिका साक्ष दिली 23 वर्सां जावन हांव तशें हांव भोगून आसा पूण ताच्या पयलें 33 वर्सां 33 इयर्स हांवें जेजूकांनी म्हाका मोदें दुसरे आसले एजंट आसले तांणी म्हजो वेळी पाड केलो आनी जेजू तावन मेळचें तांणी आपणायलें तांणी जोडलें आनी म्हाका मेळना अशें केलें. मागीर हांवें दाखले दिले कोण ते खांबे आसले मोदें कोण ते एजंट आसले दालाल आसले नांवां काड सांगलें तत्ते भाशेन तुमी दवरल्यात जायत्यांक देवा सचिवेच्या मोदें तुमकां जायते दालाली आसा दालाली तांकां पयस करा आनी सीधा देवा कडेन संबंध करा तुमकां तेंच मेळटलें म्हळें हांवें. तुमकां समजलें म्हण हांव चिंता एकलोच तुजो म्हजो रक्षक एकलोच तुजो म्हजो मेस्त्री एकलोच तुजो म्हजो आमचो इश्ट एकलोच तुका आनी म्हाका जैताची वाट एकच वाट तूं सौम्या एकच वाट तूं धनिया एकच वाट तूं सौम्या एकच वाट तूं धनिया म्हज्या जिविताची एकच तूं वाट म्हज्या जैताची एकच तूं वाट म्हज्या जिविताची एकच तूं वाट म्हज्या जैताची एकच तूं वाट. तितून पर्यंत तुवें धैर्यान सांगायचें. पोरच्या सांजेर वो भाव म्हाका फोन करता आनी म्हणटा फादर वेळ आसा गी उलोवंक आसा फोनाचेर. हांव खाली आसलो जायत उलय बाबा म्हाका आपयल्लें म्हाका येवन मेळोंक सांगिल्लें. हांव गेलो कोणे आमच्या पिरगयच्या वडिलान कोणीक म्हजे विशयान सांगिल्लें. हांव गेलो ताणें म्हाका विचारलें तूं थंय येताय की वय येता तूं हांगा येताय की थंय येता तूं दुसऱ्यांक धाडटाय की वय की वय धाडटा. घट्ट उलयलो 1 वर ते वचून 12 वर्सां जावन हांव येता आतां येता आनी मुखार येतलो म्हणालो. न्ही तुवें विचार सारकें न्ही
तुम्ही वेचे सारखे नाही, तुम्ही फाटी येयचंय. तो आता भायर गेला, म्हाका सांगून तो आता भायर गेला, तुम्ही भायर वचूनच. म्हाका 12 वर्सांनी जाल्लें बरें, पण हांव पयलें येतालो, मिसाक येतालो, फाटीं येतालो, खाली येतालो. आज म्हाका जो भावार्थ कितलो घट जाला, जेजूचेर भरोसो कितलो थीर जाला, आज जेजूक हांव कितल्या लक्षान वळखला म्हण हांव जाणा म्हणालो धैर्यान. तूं मुस्त उलयता हें म्हणालो खंय ताका. वय आज म्हाका पवित्र आत्म्यान बोळ दिला उलोवंक म्हणालो. पोरच्या सांजेर ह्या भावान म्हजे कडेन उलोवन सांगलें उतरां. नाही तुका बरेंपण जाला वय, तुम्ही आयले मागून गेले कांय जावना, आनी तुम्ही धाडलेले आयले मागले कांय जावना. आमी सांगता म्हणून तांणी येवन मागलें आनी सांगल्या बरें जालें, अशें जालें तशें जालें, इतलें अजापां जालीं. ती सगळीं अजापां वय जालीं जेजूक सत मानून म्हणालो हो भाव. ही अजापां जालीं जेजूक, ही विस्मितां जालीं जेजूक, पूण तुमी कित्याक ही आमकां सत उगडापें करूंक ना म्हणलें सावाली घालें. ना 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 तुम्ही अंगत्तीजी तुम्ही ताजे बरी सांगा, तुम्ही ताजे बरी जेजूची वळख दिया, तुम्ही ताजे बरी आमचो भावार्थ जेजूने घट करा. अंगस्य तेल्या म्हणून ताणे निमाणे उतारी दिले. फादर जेरी अशें नाकात, पूण फादर जेरी तुमकां कोण आसा अशें व्हरता म्हणलें समजून येया. कोण आतां तुमकां घट करता म्हणलें समजून येया. कोण आतां तुमचो भावार्थ थीर करता म्हणलें समजून येया. देखूनच सांग पावल तिमोथीक तेंच सांगता मुखार ऐका. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. ऐकलेंगी वडोल भावा विक्रमन कितलें बरें सांगता. कोण देवाच्या आत्म्यान भरला तांकां भेना, तांकां भिरांत. देखून आमकां भियोंक करता तसलो आत्मो देवान दिवंक ना. आनी जेन्ना पवित्र आत्मा आयलो तो तुमकां संपूर्ण स्वता वन पायतलो. स्वताक तुम्ही साक्ष दितल्यात वैकी आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत आवाज 18 वळ 30 आनी 6 आनी 30 आनी 7. पवित्र आत्म्यान भरलो जेजू पिलाता की भियेना, पिलाता की भियेना, पिलाता ताका विचारता तूं एक राय गी. ऐका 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 जुवांचो वांजेला आवाज 18 आनी वळ 30 आनी 6 आनी 30 आनी 7. जेजून जाप दिली, जेजून ताका जाप दिली. मुझे राज ह्या संसाराचे न्ही, मुझे राज ह्या संसाराचे न्ही, मुझे राज ह्या संसाराचे जाल्ले मुझे जाल्यार, राज ह्या संसाराचे जाल्ले जाल्यार जुदेवाच्या हातान हांव पडनाशें, ह्या जुदेवाच्या हातांत हांव पडनाशें. मुझे पाटलावदार जुस्ते आसले, मुझे पाटलावदार मुझे खातीर जुस्ते आसते, पूण मुझे राज हांगाचे न्ही. मुझे राज ह्या संसाराचे न्ही. हांगा राजवटकी म्हाका नाका, हांगा पदवी म्हाका नाका, हांगा नांव म्हाका नाका, हांगा कांयच शाबासकी म्हाका नाका म्हणटा जेजू पिलाता लागीं. आनी तशें जाल्यार तूं एक राय. इतलें सांगल्या उपरांत पिलात पळय गद्दीचेर बसून सिंहासनाचेर बसून तर तूं एक राय गी म्हणटा. जेजू कितें म्हणटा विचारलें पिलातान. जेजून म्हळें, जेजून जाप दिली, जेजून जाप दिली, हांव राय म्हणून तूं म्हणटाय कित्याक तुका तित्त आशा. स्वताक रुजवात दिवचे जेजू म्हणटा, जेजू म्हणटा राय जावंक हांव येवंक ना, गद्दीचेर बसूंक हांव येवंक ना, सिंहासनाचेर बसूंक हांव येवंक ना, स्वताक रुजवात दिवंक हांव आयला. देखून स्वताक रुजवात दिवचें म्हणजे काम. ह्या पासत हांव जल्माल्लो, ह्याच पासत हांव जल्माल्लो, ह्या पासत हांव संवसाराक आयला, ह्या पासत हांव संवसाराक आयला स्वताक रुजवात दिवंक. कित्याक पवित्र आत्म्यान भरलेलो ताचे ती भिरांत आसा गी. पिलाताक भियेलो गी सांगा, धैर्यान उलयलो. स्वताक रुजवात दिवंक हांव आयला, ह्या पासत हांव संवसाराक आयला, ह्या पासत हांव संवसाराक आयला. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रति एकलो म्हजो ताळो आयकता. कोण सत मानून घेता तो म्हजो ताळो आयकता, कोण भियेता तो तुजो ताळो आयकता. हा संवसारांत येंच जाता. कोणाक सत हांगा कळीत जाला ते सोम्याक घट्ट रावल्यात, कोणाक सत कळीत जावनात. कोणी आपयले म्हणटाना तरतात, कोणी सांगले म्हणटाना भियेतात, वचा नाका म्हणटाना त्या दिसांनी येवचें बंद करतात. म्हजे सरशी न्ही ताजे सरशी. कोण सत मानून घेता तो धैर्याधीक जाता. सत तुमकां सुटका दितले वय मू. जुवांसो वांजेला वस्वर 8 आनी वळ 32. म्हजो ताळो तुमी आयकशा जाल्यार तुमकां सत कळीत जातलें, सत तुमकां सुटका दितलें. सुटका म्हळ्यार भिरांत खावचें न्ही, आकांत हांव सुटका वय मू वय की न्ही. म्हाका आतां दर नाल्ल्यार म्हाका भिरांत ना, कोश्टलोन पडल्यार म्हाका भिरांत ना. तुमकां आसा अयो
तुम्ही वाचतात तुम्ही एका जीवासात आशिवा म्हणून तुम्ही रावत्यात आमकां आसा थंय घरदार आमकां आसा थंय बायल भुरगीं आमकां आसा थंय गोरवां आमकां आसा थंय पाडे आमकां आसा थंय पेटे शुनी आनी पुराय न्ही कांय सिबेरान ना कित्याक ना ऐका तुम्ही 7 जाणां जातल्यात तुम्ही 7 जाणां जातल्यात आणि 7 तुमकां सुटका दिताले 7 तुमकां सुटका दितले देखून 7 रुजवात दिवंक आयलो जेजू तूं पिलाताक पळोवन भियेल्लो जाल्यार ताका रुजवात दिवंक जाती की देखून 7 पवित्र आत्मा तुमच्या ते आसलो तो 7 साक्ष दितलो जुवांस वांजेला 16:13 जॉन 16:13 जेन्ना 7 पवित्र आत्मा येतलो तो तुमकां संपूर्ण 7 वन पायतलो तो म्हाका साक्ष दितलो म्हणटा देवाचे उतर ऐका 7 पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार 7 पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण 7 वन पायतलो संपूर्ण अर्धे कुरेणी संपूर्ण 7 वन पायतलो तो आपलेच तकी कांयच उलोवचो तो ना आपलेच तकी कांयच उलोवचो ना आपणे आयकल्लेंच तो उलयतलो आयकल्लेंच तो उलयतलो ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां त्यो कळयतलो घडोवंक आसा सगळें तुमकां कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो मुजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो पवित्र आत्म्यान बरलाय तातूंत देवाक महिमा दिताय भिये नाही जेजूची वडवीक उलोवंक भिये नाही आज म्हाका सुटसुडीत केला म्हज्या जेजून आज म्हाका धैर्यादी केला म्हज्या जेजून आज म्हाका जन्मायन भरला म्हज्या जेजून घट्ट सांगताय कोणे न्ही दुसऱ्यान कोणे न्ही हो भाऊ वलेरियन आसा लंडनात आयला गोंयांत पोर राती करून पयन करून कालच्या दिसा रेतिरेक आनी आयच्या दिसा रेतिरेक हांगा रावला ताजी बायल भुरगीं ते आसात लंडनात ताजी भाऊ भयणी आवय बापाय गोंयांत आसात पूण तो थोड्या दिसाच्या रेच्या काळार हांगा आयला आनी तो काल म्हजे कडेन उलोवन म्हणलो ताका ताज्या कुटुंबाच्यानी जायते वायट केले पूण तो म्हणटा कोणी कितले वायट केल्यार हांव भिना कित्याक म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना पयना रावस्ताना कोण आसूं पवित्र आत्मा आसा ते लिंब्या की भियेनात बोंड्या की भियेनात खंयच्याय नारला की भियेनात नातुले भियेतात नातुले खंडीत भियेतात कित्याक उजवाडा मुखार खंयचो काळोख रावूंक देखीन भाव म्हयने उजवाड तुमच्या ते आसा जाल्यार उजवाड म्हणलो जेजू तुमच्या ते आसा जाल्यार खंयचो काळो कसो मनीस तुमकां लाग घेवं की धैर्य घेवचो ना देखून मुखार म्हणटा तिमोथेक सांगून पावलो कितें म्हणटा आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला देखून आमकां मोगाळ करता जेजू वरवीं स्वनियंत्रीत आमकां चलोवन व्हरताय तस हांव सांगता न्ही म्हजें हर एक काम चलोवन व्हरूंक म्हाका आदार पवित्र म्हजी हर एक तुमकां शिकोवन दिवं की म्हाका आदार पवित्र तुमी चिंतात हांव उलयता म्हणून वडलो भाऊ विक्रम बरें हें कर तुमच्या बरें बसून हांवें पुरो सगळी शिकोवन आयकली बरी चिंतून आयकली हांव कितें उलोवंक येता म्हणल्यार अशें हांवें एक घडी चिंतूंक घेना तेदो हांवें आयच्या बलिदानाची मिसाच्या बलिदानाची वाचपाचेंच पळोवंक नात आज मिसाची बलिदानाची वाचपाक खंयची म्हणून तेदो पळोवंक नात कित्याक हांव जाणा हांगा रावतना हांव न्ही म्हज्या मुखांतर लुकास एवांजेल 12 आनी 12 कशें उडासा काडटा पळया खंय बरोवन घाला कितें बरोवन घाला कशें बरोवन घाला कशें उडासा काडटा पळया लुकास एवांजेल 12 आनी 12 लूक 12:12 तुम्ही कितें म्हणत जाय ते घडये त्या घडये पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो देखून कित्याक सोम्याची वडवीक उलयता जाल्यार त्या घडये आतां तुमकां सांगलें न्ही की जॉन 16:14 तो म्हजे तावन घेतलो आनी म्हाका महिमा दितलो तुमी देवाक महिमा दिवंक कशी व्हरतना तो उलयतलो कितल्या जाणांनी भावांनी हांगा साक्ष दिवन काली साक्ष दितना म्हणून आमच्या सगळ्या जिवितांत इतलीं वर्सां जालीं वो आमचो भाव आसा फ्रांसीस 60 आनी 3 वर्सां जालीं ताच्या आख्ख्या 60 आनी 2 वर्सांनी एक पोटी तोंड उक्तें केल्लें ना खंय ताणें आतां हर एका शुक्रार तो उक्तें केल्या सकाळांनी काणी उक्तें करीचे तोंड उक्तें करून दोळे उक्तें करून ताका आयकायचें तितलें उलयता तो म्हणल्यार सर्त कोण उलयता कोण ताका उलयशें करता
काली वो भाव आमचो मागताना भाव स्टॅनी जावन भाव विकता जावन इतलो वेळ मागताना इतल्या गुंड्यान मागताना इतल्या देवाच्या मोगान मागताना कितलो वेळ कितले ऐकायला जाता तीन ते तोणी येतात पवित्र आत्मा काय ना काली जिबेच्या हातून जीप सडेल म्हणून पुरा जेजू पुऱ्या कळीत आसा वय मू हांगासल्या बसल्यांक कळायचे कोण आयिल्लो कोण गेलो कितें जालें कितलो ताप कितलो दूख कोण डॉक्टर पुऱ्या नांवां सांगून पळय हिस्ट्री सांगता चरित्रा ती पवित्र आत्म्याची कामां न्ही ती पवित्र आत्म्याची कामां न्ही आसल्या लोकांक कळायचे आमगेर कोण आयिल्लो कितें जालें चरित्र सांगतात स्टोरी सांगतात ती न्ही तुझ्या हर एका मागण्या तुझ्या हर एका उल्यांत जेजूक महिमान जायचे हांव गेल्ली तो मेळ्ळो ताका दिलें ताणें हाडलें हांवें केलें मुखली वळ 8वी वळ सांगता तर आमच्या सोम्याक आता एक आमच्या सोम्याक आनी ताचो कैदी जाल्ल्या म्हाका साक्ष दिवंक लजनाका तुका साक्ष दिवंक शिकयला तुका सोम्याच्या हातान घाला सोम्याची वळख दिल्या कोणे हांवें इतलेंच पूण सोम्याक साक्ष दिवंक आनी सोम्याक स्विकार केल्ल्या ताचो कैदी जाल्ल्या ताचो सेवक जाल्ल्या ताचो साकोर जाल्ल्या म्हाकाय साक्ष दिवंक लज येनाका म्हणटा सांपावल वाच पत्त्यान वाच तर आमच्या सोम्याक आनी ताचो कैदी जाल्ल्या म्हाका साक्ष दिवंक लजनाका हांवें तुमकां सांगलां 2006 इस्वेंत म्हाका आयिल्लें तें ईमेल दुबयतावन 2006 इस्वेंत 190 1996 तो भाव रेत्रेक आयिल्लो 5 दिसांच्या आमच्या पयल्या सेंटरान आनी 2006 इस्वेंत ताणें म्हाका दुबयतावन ईमेल धाडिल्लें डिऑन म्हणल्या एका भावान एंग्लो इंडियन भावान फादर 10 वर्सां उपरांत तुमचो उडास आयलो फादर म्हणाल त्या रेतीरेंत 1996 1996 इस्वेंत त्या रेतीरेंत तुमी म्हाका जेजूची वळख दिल्ली फादर म्हाका जेजूस न्ही सोमी सोडून तुमी देवाची उतरां म्हाका कळीत केले फादर आज 10 वर्सां उपरांत हांव त्याच भावार्थांत आसा फादर जेजू घट्ट धरून आसा फादर जेजूच्या मोगांत आसा फादर तशें म्हणटाना म्हाका तुमचो उडास आयलो फादर तुमी म्हाका जेजूस अशी हाडून पावयल्ले फादर म्हणून ताणें 10 वर्सां उपरांत म्हाका ईमेल धाडले हांवें आतां कितल्या जाणां जेजूस अशें हाडलां म्हणलें म्हाका लेखनाका पूण तुमकां जेजूच्या गोपांत आयिल्ल्यांक जेजूच्या वेंग्यांत आसलेल्यांक जेजूच्या मोगांत येतल्यांक जेजूच्या उजवाडांत चलतल्यांक ही केदाळ उडास आसूंक जाय आज म्हाका जेजूची वळख न्ही जाल्यार काली बहीण फोनार म्हणाली फादर तुमचेच आसले 10 जाण आसले पुरो आसले जेजूची वळख सगळ्यांक दिल्ली जाल्यार सगळ्यांक देवाच्या हातान घाल्लें जाल्यार कितलें बरें आसलें फादर आमी चलोवन वेते नांव आमी पटवून पडटे नांव आमी या ताणें सांगलें आमच्या हातान पडते नांव म्हणाली पावले तेंच सांगता तुमकां कितें वाचली 8वी वळ तर आमच्या सोम्याक आनी ताचो कैदी जाल्ल्या म्हाका साक्ष दिवंक लजनाका सोम्याक साक्ष दिवंक लजनाका म्हाका साक्ष दिना जाल्यार वण्या नाका हांव सांगता हांगा पूण सोम्याक साक्ष दिवंक हें केलां सगळें म्हज्या जेजून म्हणून सांगूंक म्हाका दिलां समाधान म्हज्या जेजून म्हणून सांगूंक म्हाका मेळ्ळें धैर्य म्हज्या जेजू वरवीं म्हणून सांगूंक म्हाका मेळ्ळें जन्माय गिन्यान समजून जेजू वरवीं म्हणून म्हाका सगळे मिस्तर गोट उडा पेगले जेजू म्हणून सांगूंक लज नाकात भाव भयणीन धर्मा विशयांत उलोवंक लजा जाती विशयांत उलोवंक लजा तुमच्या ग्रेस्का विशयांत उलोवंक लजा पूण जेजू विशयांत उलोवंक लज नाका संतोष पावा जेजूच्या जल्माची बरी खबर दिवंक दूत संतोष पावले आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत 10:2 आनी 10 बोरी खबर संतोषाची खबर आणि सगळ्या लोकांक संवसाराक पळय ऐका लुका संवंजेला 2 आनी 10 तो दूत तांकां म्हणालो भियेनाकात पळया सगळे परजेक व्हड संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयला कोणी येवन दीत हिंदू मुस्लिम या क्रिस्तांव या वडील आनी कोणी धाकटो आनी व्हडलो कोणी येवन दीत सांगा जेजूक सतमान तूं बचाव जातलें जेजूक सतमान तुजें घराणें बचाव जातलें जेजूक सतमान तुजें भुरगें बरें जातलें जेजूक सतमान तुजो पूत बरो जातलो काल भाव विकता तुका सांगून तुज्या व्हडल्या पुताक जेजूच्या हातान घाल तितलेंच तुवें तुज्या पुताक कांय सांगची गरज ना आनी एकल्याक सांगलें हांवें तिका तुज्या घोवाक जेजूच्या हातान घाल तुवें ताका कांय सांगची गरज ना तुवें खाली जेजू सांगल्यार पुरो जेजू करूंक ती भयण आदल्या हांगा आयिल्ली हांगा सोनवारा आनी ती शुक्रारा राती पावली दुबयतावन थंय आसतना तिका
ब्रेस्ट कॅन्सराचे कितें पिडे कितें दूख सुरू जालें 8 वर्सां पयलीं कितें ताका आसलें परत्यान दूख सुरू जाली हांगा सगळो दीस जेजू कडेन मागलें आनी तिच्या तकले हात दवरतना हांवें इतलें सांगलें जेजून तुका हांगा सांपडला गुण केला वच डॉक्टरा दाखय पूण तुका रिपोर्ट नॉर्मल येतलो म्हणून सांगून धाडलें काल तिणें साक्ष दिल्या सगळे रिपोर्ट नॉर्मल काल सगळ्या भयणी सांगता दोगां भयणी सांगता तांच्या भुरग्यांक सांगता सुमार 20 जाणां सगळे कुटामच काल येवन साक्ष दिवन गेल्या म्हळ्यार तिणें साक्ष दिली जेजूक अर्गां दिली कोणाक अर्गां दिली तिच्या जेजून म्हज्या जेजून म्हाका आपडला मी म्हज्या जेजून तिका आपडले तिजो जेजू कोण म्हजो जेजू कोण तुजो जेजू आमचो स्वामी जेजू म्हजो स्वामी जेजू म्हजो धनी जेजू म्हजो स्वामी जेजू म्हजो धनी मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो एकलोच म्हजो स्वामी एकलोच म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी देखून ही नवी कवळी बेगीनच मेळटली तुमकां ह्या म्हयन्याच्या निमाण्या शनिवाराक जेजू म्हजो देव आणि 10 एकंतरान जेजूक वर्णून वाखाणून केल्यात ताज्या उपरांत तुमकां मुक्ली येतली जेजूच्या पांयां येवंक तुमकां वाट उक्ती जातली देखून म्हजी ही जाल्ल्या उपरांत जेजू म्हजो देव जाल्ल्या उपरांत तीच तयार जाल्या जेजूच्या पांयां तुमकां डिसेंबरच्या आखरेक तुमच्या हातान मेळटली जेजूच्या पांयां येवंक हर एकल्याक वाट उक्ती जातली पळय एमिसांव सकाळां की जेजूच्या पांयां हाडचे खातीर जेरीच्या पांयां हाडचे खातीर न्ही आता भायर ते युट्यूबार पुरे पळयतले आयकतले म्हज्या पांयां येतात की कोणाच्या पांयां येवन पावल्यान ती युट्यूबार वेबार आनी पळोवची जायत्यो CD DVD व्हरून आयकून कोणाच्या पांयां ती पावल्यांत जेच्या पांयां पावल्यांत हांव जाणा तितलेंच म्हाका पुरो तुज्या पांयां तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटीं सोरसो ना तुज्या पांयां तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटीं सोरसो ना ताज्या पांयां आसूंक रावूंक ताजी वडवीक उलोवंक ताका वाखाणूंक ताका नावाडूंक ताका परगट करूंक ताजी सेवा करूंक ताजी साकरी करूंक केदींच फाटीं सरा नाकात भाव भयणीन ताज्या मोगार पडा सोम्याच्या मोगांत रावा देखून तो 13वी आनी 14वी वळ सांपावलो तिमोथी कितें सांगता मुखार क्रिस्ता जेजूतय भावार्थान आनी मोगान म्हजे तावन तुवें आयकल्ली ती निश्चित शिकोवन खरी शिकोवन तुजो आदर्श करून घे खरी शिकोवन लट्ट पट्ट काय तुमचे आदर्श करून घेनाकात खरी शिकोवन देवाचे उतार सत थोडे हांगा आयकता थंय आयकता ते आयकोन बरें लागता ते आयकोन ना खरी शिकोवन निश्चित शुअर सत ते तुझे आदर्श करून घे तुका मागीर जेरीची गरज ना देवाच्या उतराची मात गरज जेजूची मात गरज भाव भयणीन निश्चित देखून कितें आयकलें निश्चित शिकोवन तुजो आदर्श करून घे आमचे थंय वस्ती करता त्या पवित्र आत्म्याच्या आदारान तुझे तबेन दिल्ले स्वताचे मोलादीक दिर्वे सांबाळून वर दिलां दिर्वे मोलादीक दिर्वे तुझ्या तबेन दिलां पूण तुजे सवय आसच्या त्या पवित्र आत्म्या मुखांतर तें सांबाळून व्हर आज म्हाकाय मेळिल्लें देणे काल हांवें शिकोवणें सांगलें 23 वर्सां पयलीं हांवें इतलेंच मागलें तुज्या उतरांची जाणू हांवें म्हाका दी सोम्या ती हेरांक दिवंक तितलेंच मागलें हांवें
ती आजपर्यंत ती जानवाई उतरांची त्या पवित्रत्म्यान सांभाळलेल्या कित्याक ह्या आपोवण्याक हांव फाटीं सरुल्लो ना, ह्या आपोवन घट्ट धरला. तेका एका भावाचे ईमेल आयला म्हाका काल, तुम्ही आणखी घट्ट रावल्यात न्ही त्या स्वताचेर देवाच्या उतरांचेर, तरी तितल्या घट्ट रावल्या तुम्ही कित्याक फाटीं येवंक नजो म्हणून खंय म्हणून. निश्चितांनी खंडीत म्हणल्यार त्या बुन्यादीचेर घट्ट आसा, मागीर यो म्हणटा फाटीं ये खंय आमगेर, ताका सोडू तूं आमगेर ये म्हळ्यार समजायलें न्ही तुमकां, आमगेर ये म्हळ्यार खंय म्हणून. हांवें सांगलें म्हाका फाटीं येवंक ताणें आपोवना, म्हाका मुखार वचूंक आपयला. हांव फाटीं वचना, हांव मुखार वेता. तशें ह्या भावा कडेन वालेरिना कडेन उलयता, वय फादर तुमी फाटीं वचोंक ना, तुमी मुखार येवंक आसा. हांव मुखार येतालो बाबा, भियेनाका मुखार येतालो. कोणाक कानयोन ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ, ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ, ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ. देखून भाव भयणीनो हें गरजेचें. कश्ट येवन दित संकश्ट येवन दीत, ताका घट्ट धरलो जाल्यार सगळें कोण पळयता, कोण पळोवन घेता. हांवें सांगलां तुमकां, तुमी ताका घट्ट धरलो जाल्यार सगळें तो पळोवन घेता. आयका जुओ समाजाला 12:32, जॉन 12:32, तुमी म्हाका उंच उबारा, तुमी म्हाका महिमा दिया आनी सगळ्याक हांव घट्ट धरतलो, म्हजे थंय हांव वडतलो म्हणटा देवाचें उतर. आयका आणि म्हाका धरणीर तावन ऊस उबारलेल्या वेळार, जेजू म्हणटा आमच्या कडेन उलोवनो, आणि म्हाका तुमी धरणीर तावन ऊस उबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय ओडतलो. तितलेंच. ताका ऊस उबारला तो तुका घट्ट धरता, तो तुका सांबाळटा, पोटलून धरता, सांबाळून व्हरता, पोटलून धरता. आयकोना तुमी म्हणटा तुमीच मागीर आनी कोणें पोटलून धरचें म्हणून, आनी कोणें वेंगेन धरचें म्हणून आयश येतात. ताणें पोटलून धरला, ताणें वेंगेन धरला, तो चलयता जाल्यार. देखून भाव भयणीनो, देखून तुका दिल्ल्या त्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुका दिल्लें तें मोलादीक दिर्वें सांबाळून व्हर. कितें तें मोलादीक दिर्वें? म्हणजे मोलादीक दिर्वें म्हणल्यार डेविडे आसा शिकोवन जेजू. मोलादीक दिर्वें काल भावा जोशुआनी तो हरियपडी उलयतना जेजूक मात्र ऊस उबारून उलयता, जेजूक मात्र 100% तो महिमा दिवन उलयता. 9 वर्सांच्या प्रायार्थान तो देवाचें उतर आयकूंक येतालो, खळा नासतना येतालो तो आनी ताजो भाव धाकटो भाव आरण. आनी आतां तो देवाचें उतार दितना जेजूक मोलादीक दिर्वें जेजू, कृपेचो सागर जेजू, मोगाचें भंडार जेजू, तुका दिल्ली ती सुटका सोडून कोणें एकलोच. देखून इतलें बरेंपण जेजू वरवीं आयच्या वांजेलांत जालें 10 कोटकारांक, 10 जाणांक, 10 जाणांक. ताच्या पयलें कित्याक तें बरेंपण जालें, कित्याक तें नितळ जालें सांगा. ते 10 जाण कोटकार नितळ जाले, कित्याक ते नितळ जाले? पयलें एका 5व्या वळींतावन लुका समाजाला 17 वळ 5 तावन 6, 5 आनी 6 ऐका. सासवा तितलो भावार्थ तुका आसल्यार जाता, ना जायना. हांगा आसली आमी नितळ जाता, सासवा तितलो तरी भावार्थ आमकां आसाचे. भावार्थ ना जाल्यार कांय जायना. हे पळय बेश्टे. आज सकाळी येताना एका भयणीचो म्हाका फोन आयलो, फादर आज ताणें शिकल्या प्रमाणे आज ताणें युट्यूबार जेजूक प्रगट करीत जालो, पूण देवाक तो विसरला फादर, देवाक तो सत मानिना फादर, देवाक तो मानिना फादर म्हणाले. आवय सगळे वर्ल्डांत तो व्हडले व्हडले टीव्हीचेर व्हडले व्हडले खाली म्हणटात इंटरव्यू काण येता. म्हजो पोतो नांव सांगलें, पूण आज ताणें देवाक महिमा दिवची जाली, तो देवाक वळखना फादर म्हणाली. कित्याक ताज्या थंय सासवात येतलोय भावार्थ ना. अजापान जायचे, विचमिता जायचे, वडवीक उलयचे जाल्यार सासवात येतलो तरी भावार्थ जायचे. तो भावार्थ ना जाल्यार कांय जायना. ऐका, एक फावटी धर्मदूत सोमया लागीं म्हणाले, आमचो भावार्थ सडय. शिस्त म्हणटा तूं इतलें सांगताय, संवसाराक विसरोन सांगताय, संवसाराक लाभदान आसतना सांगताय, संवसार सांडून म्हणल्यार संवसाराचे कांयच आशा नासतना तूं सांगताय.
तू इतलें सांगता सांगता ते सत मानूक आमचो इल्लो तरी भावार्थ चडय इल्लो तरी भावार्थ वाडय म्हणटा तशीच हांगा थोडे फावटी आमी सांगताना ते पळय जमी पळयता म्हणटा न्हू हांगा थोड्यांक व्हडलें सवाल वो सांगूंक बरें सांगता जमी पळयता म्हणून मागीर आमीच पळयचे वो सोमी सोमी म्हणटा लोकय गेला म्हणून मागीर सोदतात देखून तशीसी तू इतलें सांगताय मो राजाची गूट आमकां कळीत करताय मो सत माना म्हणटाय मो पूण आमच्या थंय एक सासवात इतलोय भावार्थ ना देखून तेच म्हणटात इल्लो तरी आमच्या थंय वाडय इल्लो तरी आमच्या थंय सडय म्हणटात ऐका एक पावटी धर्मदूत सोमया लागीं म्हणाले आमचो भावार्थ सडय सोमयान तांकां सांगले एक सासवाच्या कणा तितलो भावार्थ तुमकां आसत जाल्यार तितलो आसल्यार पुरो म्हणटात देवाचे उतर वय म्हणून सत माना ते एक सासवाचे कण म्हणयेत हेजो म्हणसर आमी सत मानूंक ना आज आयकून ही जाल्ली विज्ञता हसर ह्या भावांची साक्ष आनी जायत्यांनी देवाक वर्णुचे पळोवन ह्या रितीन देवाची सेवा करची पळोवन ह्या रितीन ते काल समर्पीत जाल्ले पळोवन आमच्या दोळ्यांनी पळोवन आज तरी इल्लो सासवा तितलो कोणाक भावार्थ ना आज तो आसा करा तुमच्या थंय वय करा तुमच्या काळजांत तो किर्लासो करा आनी पळया कितें जाता पळया एक सस्वाच्या कणा तितलो भावार्थ तुमकां आसत जाल्यार ह्या तुतीच्या रुखाक तुकाच हुमटून काड दर्यान वचून उबो जा म्हूण तुमकां म्हणूंक जाते कालच्या दिसा भाऊ जोशवा ताची प्रायकाल 21 वर्सां 21 इयर्स तो स्टुडंट MSW फर्स्ट इयर ताच्या क्लासीन एकलोच तो क्रिस्ताचो उरले पुरे अक्रिस्तांव आनी क्लासीन पडचे हप्त्यान क्लासींत करंट ना सकड बुकांनी वारें घालतात की फॅनां आसात पूण करंट ना म्हजे सवें जेजू आसा सगळें करूंक शकता जेजू हांव तुका उलो मारता ह्या फॅनाक साला शंकर करंट ये शंकर म्हणून ताणें घट्ट मागलें आनी त्याच घडये करंट येवन फॅनां चालू जाली म्हणालो तो काल तशें सांगतना मागीर कालचें मागणें जाल्या उपरांत हांव डॉक्टर संतोशाक मेळ्ळो डॉक्टर संतोष हाडे इतलेंच विचारलें कशें जाता तुज्या नव्या जाग्यार नव्या त्या तूं हॉस्पिटलांत कशें जाता तुमी जन आन्य फादर तो संस्थो आनी तुमचे पॉलिटिक्स आनी पुराय इतलें आसा गे पूण आय एम ए गॉड कॅरियर मुजे थंय देव आसा देखून म्हाका कांय फरक पडना म्हणलो तो म्हजे थंय म्हजो देव आसा देखून तांचे खंयचेय पॉलिटिक्स म्हाका फरक पडना देखून भावां भयणीनो हें गरजेचें इतलो भावार्थ म्हजे जेजू आसा म्हणलो भावार्थ म्हाका जेजू राखता म्हणलो भावार्थ म्हजो जेजू म्हाका सोडिना साणिना म्हणलो भावार्थ आसा जाल्यार तूं तिच्या रुखाक वच दर्यान पड म्हळ्यार पडटलो ह्या भावा जोशवान म्हजे सवें आसलो जेजू म्हजो सवें कोण आसा हांव जाणा ताका उलो मारला तो खंडीत करता म्हणून उलो मार हांव तुका आयकता किर्तन 9 आनी 1 वळ 15 कितले फावटी वाचल्या तुमी कितले फावटी वाचल्यार आमी उलो मारता कोणाक फादर जेरीक उलो मारता कोणाक ब्रदर ऑस्टिनाक उलो मारता कोणाक ब्रदर विक्रमाक उलो मारता कोणाक आनी कोण टीव्हीर येता पळय ओ ब्रदर तो पास्टर DJS दिनाकाळच्या पोता पावल दिनाकाराक ऐका किर्तन 9 आनी 1 वळ 15 तो म्हाका उलो मारतना ताका उलो मारल्यार इतलो सासवा तितलो भावार्थ आसून तुमी ताका उलो मारतात जाल्यार हांव ताका जाप दिता पळया न्ही जेजू म्हणटा हांव जाप दिता आनी आकांतान हांव ताचे लागीं आसा ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता तुज्या संतोषान म्हणना तुज्या आकांतान हांव आसा तुज्या आकांतांत लावन निवारता पिड्यांत लावन निवारता इल्लोसो भावार्थ जेजू उलो मारचे तितलो भावार्थ असल्यार पुरो तुका देखून हांवें ते कांतार घडला दाविदाच्या पुता मुजीबेर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव दाविदाच्या पुता मुजीबेर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव पिडा काड म्हजी पिडा काड गुण कर म्हाका गुण कर कोणाक उलो मारीजे दाविदाच्या पुता मुजीबेर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव फादर जेरी म्हणून फादर जेरीक उलो मारी नाकात आनी कोणाक उलो मारी नाकात तूं तुजे कडेन तुजो इल्लो भावार्थ आसा जाल्यार कोणाक उलो मार दाविदाच्या पुता मुजीबेर मोत पाव बेगीन तुमकां आयकूंक मेळटलें ते कोटकार 10 जण कोटकार जेजूक उलो मारतात वय जाक उलो मारी नाकात ह्या जाका उलो मारिनात बदला जेजू तुम्ही म्हाका उलो मारलो आता म्हाका उलो मारल्या वेळा हांवें तुमकां आपडला गुण केला नीत केला म्हण त्या ह्या जाकाक दाखया
सांगा तांचे दोळे उक्ते जावं दीत मुजेर भावार्थ तांचो वाडोवंक आनी सोडोवंक. हें तुमकां जाल्लें बरें पूण आज तुमकां सांगता ह्या जागांक कळया जेजून म्हाका आपण गुण केला. तांचोय भावार्थ घट जावं दी तीर जावं दी ते जेजूसाची शाश्वतीतलो भावार्थ काणयेन येवन दीत. ऐका हांव सांगना देवाचे उतार सांगता. देखून खंडीत जाता जेजून सांगला नेंगी देखून तुम्ही सांगा जेजू तुवें म्हळाय नेंगी तूं सत्ती नेंगी तूं फोटी मारी नाही नेंगी तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हणजे थंय जावं तितलेंच मरयेन म्हळेंगी ना. तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हणजे थंय जावं म्हळेंगी ना मरयेन शाश्वतीतल्या भावार्थान तरी म्हळेंगी ना जालेंगी ना. ते देवाचे उतार सांगता वयस जाल्यार तुमकां तशें म्हणून कित्याक जायना सगळें तुवें सांगलाय ऐका आमी सांगलाय उलो मार कष्ट जातलो ये आमी सांगलाय आयला सोम्या तू निदान आमी सांगलाय ऐकताय तू जेमे नाही नेंगी हांव इतलें सांगल्यार तो न्हिदलाय. सबार पिढी आमी म्हणटा देव गेला मेला देव न्हिदला म्हणून देव माराना देव म्हळ्यार जीव देव न्हिदाना ताका जेमेना कित्याक ताका तुजे दोळे ताकानात ताजे दोळे सूर्यप्रकाश 1000 वांट्यांनी 10,000 वांट्यांनी चडपट जळत ते न्हिदानात ते जेमेनात. अशें देवाचे उतार कान तुजे भावार्थ उसार भावार्थाचे उसार म्हळ्यार कितें भावार्थ कसो येता तेन्ना जागे रोमाकारां पयल्या पत्रां 10 आनी 17 सांगता भावार्थ उतरां वरवीं देवाच्या उतरां वरवीं येता आनी देवाचे उतार क्रिस्ताक परगट केल्ल्या वरवीं येता म्हणटा देवाचे उतार. ऐका रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 17. तर संदेश आयकल्ले नेमती भावार्थ उत्पन्न जाता आणि क्रिस्ताक परगट केल्ले नेमती संदेश आयकोंक मेळटा. परत वाच. तर संदेश आयकल्ले संदेश कित्याक तुमी जे देवाचे उतार आयकोंक जे म्हूण सांगचें म्हाका आयकोंक या म्हाका पळोवंक नाकात गोंयकारां भशेन तुमकां आमी तुमकां सदां सोयता फादर आमी तुमकां सदां पळयता फादर सोयता पळयता कांय सांगलें आयकनात म्हाका राग येवन सोयता पळयता न्ही पल्ली ऐका जे संदेश ऐकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता. जेरीक पळयल्या वरी कोणाक भावार्थ येना ऐकल्ले वरवीं भावार्थ विक्रमाक ऐकल्ल्या वरवीं भावार्थ दनपरापर्यंत ऑस्टिनाक ऐकल्ल्या वरवीं भावार्थ आणि जर तर ते क्रिस्तांविच्यान सांगना तुजो भावार्थ टोळ्ळू पोल्लू पुस्कू कित्याक तर संदेश ऐकल्ले नेमती भावार्थ उत्पन्न जाता आणि क्रिस्ताक परगट केल्ले नेमती हांगा येवन काणयो सांगल्यार तुजो भावार्थ घट जायना. देखून ह्या भावान कोणे ताका आपयलो ताका विगाराक घट्ट सांगलें हांव कळनासतना मिसाक येतालो आयल्या बरी पाटी वतालो म्हणजे थंय कांय बदलावन जावना. आनी क्रिस्ताक परगट केल्लें जाल्यार ताजें थंय बदलावन येता खंडीत येता. भावार्थ क्रिस्ताक परगट केल्ले वरवीं देखून हांगा कोण आयकी येवन हांव कितें उलोवंक दिना. तूं जर तर क्रिस्ताक महिमान दिता तुका हांगा येवंक देवाचें उतर दिवंक दिता हांव तुका हांगा गायन करूंक दिता तुका हांगा संगीत खेळूंक दिता तुका साक्ष दिवंक दिता आनी तुका वाचूंक दिता जर तर क्रिस्ताक महिमान दितात. हांवें हे जे वेब्बार जे हांवें कॅमेरा म्हाका रे जे म्हाका सगळ्यांनी पळय जे म्हणल्यार न्ही तितून पर्यंत हांव आज क्लियर तुमकां दुखल्या रे म्हाका म्हजें काम ताका ताची वडवी करूं ताका आनी वड करूं ताका आनी सुबार देखून तितलो भावार्थ आसल्यार तूं तिच्या त्या जडाक या रुखाक वस दर्यान पड म्हळ्यार तो पडटलो. देखून तुजें आनी म्हजें काम कित्या भावार्थ मेळ्ळो म्हणटाना आमी जेजूचो स्थानमान आपणावंक जायना आमी आनी सेवाक तूं आनी हांव आमी सकट सेवाक. देखून हांवें ते कंतार काडलां मोहप्रास गॉड म्हणल्यार सिडींत उलय उलय सोम्या तूं आयकता साकोर तुजो हांव उलय उलय सोम्या तूं आयकता साकोर तुजो हांव. आयकता साकोर धनी न्ही आयकता तुजो सामुएलीन तेंच म्हळें कितें म्हळें सामुएलीचें पयलें पुस्तक अवस्व 3 आनी 10 उलय सोम्या तुजो सेवाक आयकता ऐका सामुएलीचें पयलें पुस्तक अवस्व 3 आनी 10. देखून ताणें सामुएलाक म्हळें न्हिदोंक वच आनी तो तुका परतून उलो करी जाल्यार जाप दी. उलय सर्वेस्परा
कित्याक तुझो सेवक ऐकता. सेवक देखून मुखार आयच्या वांजलांत एका सेवकाचो कायदो कितें तुका दिल्लें काम करचें आनी तूं आयिल्ल्या उपरांत दोनी तुका म्हणना काम कर तकलाय न्ही पयलें तूं जेव हांव जेवता मागीर म्हणना पयलें म्हाका वाड म्हजी सेवा आनी कितें करूंक आसा ताका नाका. मोगान केल्ल्या सेवेंत कोणूच थकना. वत्तायन केल्ल्या सेवेंत हर एकलो थकता. मोगान कोण खंयची सेवा करता कोणूच थकना. कितलो वेळ केल्यारच थकना. हांव तूं साक सेम्याची सेवा मी त्याच्या मोगान करता देखून दीस रात करता शुक्रारा सोनवारा आनी येवच्या हप्त्यान शुक्रारा सोनवारा परतून आयतारा सोमारा मंगळारा थंय गोंयांत परतून फाटी येवन हांगा शुक्रार सोनवार 9 दीस आमी थकना. कित्याक म्हजे सवेजे जुवासा हांव थकना. हांव थकना. हांव थकना. म्हजे सवेजे जुवासा हांव थकना. पयना रावास्ताना. लेकिन भाव बहिणीन मुखार एका तो सेवाक येता कितें करता तुमच्या मदल्या एकल्यान तुमच्या मदल्या एकल्यान जोत आंबडूंक वा बोकऱ्यांक सोरोंक म्हूण एक साखर दवरलो म्हूण चिंत्या. तो कामां तावन पाटी येतस वेगी वस आनी जेव म्हणून धनी ताका सांगितले. धनी सांगता की तूं इतलें काम करनाय तकलाय पयलें तूं जेव मागीर हांव जेवता म्हणटा की ना. साखराचें काम कितें धन्याची सेवा करची तितलेंच. बदला कितें म्हणटा तशें मनशा बदलाक वस म्हजें जेवण तयार कर. पेंटाक बांदून म्हजें जेवण जायसर म्हाका वाडूंक राव आनी उपरांत तूं जेव म्हूण तो म्हणटा न्ही. करची असेल सगळी सेवा तूं कर मागीर वस आनी तूं जेव न्ही. तेंच सोम्याचें काम तेंच. देखून ताजो फाटलाव करतल्यांक घरा पाड्या आसात जोत आसा आतां काजार जाला मात्र आनी मुना वचूंक आसा ना बापय आनी आवय म्हातारी तांकां मरोंक आसा तांकां पुरूंक आसा. जेजून कितें म्हळें जेजून कितें म्हळें 7 जाणांक आनी कितें समजूंक ना तांकां सोड मरत्यांक मरूंक सोड आनी मेल्ल्यांक मातये पावूंक हत्त्यान मेल्ल्यांक सोड तांच्या कामां तेंच. पूण तूं ये आनी कर म्हजो अर्थ. तेज्या सोम्याच्या सेवेक रजा ना. म्हाका खंय कितली आपोवण्यात जाणान गे तुमी हांगा मात्र न्ही बायल्या गांवांत कितली आपोवण्यात फादर आमी विजा काडटा फादर ये फादर हांगा हांवें सांगलें ना सोम्यान म्हाका कारभार पण चलोवंक दिला ते कारभार पण हांवें चलोवंक आसा. नाजाल्यार हांगा बरी रजा काडून 3 म्हयने वचत म्हाका तुमी जाल्यार काटान पडा म्हणून ना. हांवें तशें म्हळ्यार तो म्हाका काटान घालूंक तें पावनांतल्या बरी करूंक आनी पाटी येनातल्या बरी करूंक. बाबा तुमकां बेन दिसता न्ही हांव उक्त्यान सांगता. ताच्या सेवे खातीर तुका विसला तर ताच्या सेवेंत राव सगळी सेवा जाल्ल्या उपरांत तो म्हणटा आतां जाल्यार तूं वच जेव आतां जाल्यार वच. तितून पर्यंत भाव भयण देखूनच मुखार ऐका तशेंच तुमकां सक्कट फरमायलां तें सकर्न तशेंच तुमकां फरमायिल्लें सक्कड कर्ण जातास तुमी म्हणा जाय. कितें म्हळ्यार आमी साकर आमी करी जाय आसलें तें मात्र आमी केला. जेजून तेंच केलें करूंक आसलें सगळें कर्ण निमाणें ताणें म्हळ्यार संपादलें आनी देवान ताका आपणाचो कन्न गेलो स्विकार केलो. बापा तुवें दिल्ली काल्स हांव पियेलो तुवें दिल्लो उंडो हांवें केलो तुवें दिल्लो खुरीस हांवें खांद्यार धरून वयलो संपादलें. तुवें दिल्लें काम हांवें संपयलें. पळया न्ही देखून भाव भयणी न्हू तितून पर्यंत कोणाक महिमा दिली जेजून बापाक महिमा दिली. संवसारांतल्या खंयच्याय नर मनशाक एकल्याक सेतारे महिमा दिवंक ना. दिल्यान जाल्यार सांगा म्हाका पळया तर्का देवया. जेजून ह्या संवसारांत आपल्या बापायक महिमा दिली गी आपल्या आवयक महिमा दिली गी बदलाक तो तेंपलांत सुकलेल्या वेळार तुमी कित्याक म्हजे विशयान कंत करतात म्हणालो वय मू. लुकास एवांजेल 2 आनी 40 आनी 8 सॉरी वय 40 आनी 8 मुखार ऐका. Luke chapter 2 verse 48 तो देवाळान मेळता आसतना ती म्हणटा तूं अशें कित्याक केलें तांकांच सवाल करता कितें म्हणटा ताका थंय पळोवन तांची माय बाप अजाप जाली. तवळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें. तुजो बाप आनी हांव व्हड खंती दुकान तुका सोदून आसल्या. तुजो पस्को बापय सोदून आसा हांवूय सोदून आसा खंतीन आमी सोदून आसा दुखेन आमी सोदून कित्याक केलें
पण जेजून कितें जाप दिली? ताणे जाप दिली, आहा. कशें तें तुम्ही म्हाका सोदूंक पडल्यात? कित्याक तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? तुमकां महिमा दिवंक म्हाका देवान हाडूंक ना, तुमच्या फाटल्यान रावंक म्हाका देवान आपोवंक ना, तुमकां संवसारांतले कामां करूंक आनी तुमकां काले खाण जेवण पिवान दिवंक म्हाका देवान विसूंक ना. कित्याक? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्यात. पळया जाप पळया, हांवें म्हज्या बापान दिलें काम करूंक जाय म्हळ्यार तुमी नेनान गे. देखून जेजून महिमा दिली बापाक. खंयच्याच नर मनशाक ह्या संवसारांत ताणें महिमा दिवंक ना. म्हळ्यार अर्थ महिमा दिवंक ना. देवाचो जागो कोणाक दिसता न्ही, पूण सगळ्यांचो मोग सगळ्यांचे गरजांत गरजांत पावतना देवाक ताणें पयस केलाय. देवा असो पयलो स्थानमान देवाकच दिला वय मू. देवान दिलें काम पयलेंच ताणें हातीक घातला वय मू. तें करून आसतनाच हेरांच्या गरजांत पेल्याचो मोग ताजी काकूळत मगल्या काकूळत ताणें मुखार ऐका. 10,000 कोटकार तो तेणे वेता आसतना कितें जाता? जेरुसलेमाक वेता आसतना आता जेजू जेरुसलेमाक वचोंक म्हूण समारिया आनी गलिलिया प्रांताच्या गडी लागशिल्ल्यान समकतालो. तो एक हळ्ळेंत रिगतना 10 कोडकार ताका मुखार मेळ्ळे. पळया न्ही गे, तो बापाचें काम करता सुवाता परगट करना मुखार वेताळतना 10 कोडकार ताका मेळ्ळे. पयस रावून व्हडल्या ताळ्यान भोवमान ते म्हणाले, कितें म्हणाले? जेजू मेस्त्री आमची काकलूत कर. जेजूक तांणी उलो मारलो, मेस्त्री म्हणून ताका मेस्त्री म्हणून स्वीकार केलो. तेन्ना मात्र भावा भयणीनो ऐका, हा सबार जाण येतात म्हणजे जशी येतात कावन्सिलिंग आयला, आमी इतल्या डॉक्टरांक मेळ्ळे फादर, इतले आमी मेडिकल केले फादर, इतले पुराय करून आमकां कांय जावना फादर. भावाडटा सांगे तांकां? तांचो भावार्थ कोणाचेर सांगा? 17 वर्सां जालीं काजार जावन आसात ती भायल्या गांवांत आयर्लंडांत. ती आयली तो येवंक ना आनी 17 वर्सां जालीं आमकां भुरग्याचें देना ना. आमी 3 फावटी IVF ट्राय केले म्हणाली, इतले लाखांचे लाख खर्चले म्हणाले, कांय फायदो ना म्हणाली. हांवें सांगलें तांकां भावार्थ कोणाचेर? डॉक्टरांचेर, IVFचेर, पयशांचेर. वय मू हांगा 10 कोटकारांक आतां भावार्थ कोणाचेर? कोणाक उलो मारलो तांणी? जेजू म्हणून जेजूक उलो मारलो. वय मू मेस्त्री म्हणून जेजूक मेस्त्री म्हणून स्वीकार केलो. वय मू गुरू म्हणून स्वीकार केलो. वय मू हें जाल्या शिवाय तुमचें थंय कांय घडना. हांगासर तुमकां उक्त्यान सांगता, अशें तुमचें थंय जाल्या शिवाय जेजू म्हणून तूं भावार्थान उलो मारी नाय तर म्हजो मेस्त्री जेजू म्हणून तूं वळखा नाय जाल्यार कांय जायना. आनी जेन्ना तूं वळखता थंय सगळें जाता. भावार्थ म्हळ्यार तो थॉमास जेन्ना जेजूक दुबावलो. आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत 20 आनी 29 जेजू दिश्टी पडटा, थॉमासांच्या मदें ना. आनी तो थॉमास आयिल्ल्या वेळार सगळ्यांनी सांगलें आमी जेजूक पळयलो. तो सत मानिना. वय मू सत मानिना. वय मू कित्याक? ताजें तें भावार्थ नातलो. पूण दुसऱ्या फावटी थॉमास आसतनाच जेजू दिश्टी पडटा. वय मू आनी जेजू सांगता ताका, ये दुबावी थॉमास ये, तुजें बोट आड आनी घाल म्हज्या हाताच्या गायांत, आनी तुजो हात आड आनी घाल म्हज्या कडवाळांत. वय मू त्या दाळा जेजू कितें म्हणटा थॉमास? तवळ तोमासान म्हळे, तवळ थॉमास म्हणटा, म्हज्या सोमया म्हज्या देवा. भावार्थ म्हळ्यार बेश्टे न्ही. भावार्थ विशयान व्हडलो व्हडले शर्मा दिवेत. भावार्थ जेजूचेर, मनशांचेर न्ही. भावार्थ हांगा उतार दिल्या भावाचेर न्ही. ओ तुमकां सांगला न्ही हाचे पयलें शुक्राराच्या हांगा आसल्या तुमकां सांगून आज उक्त्यान सांगता. ओ भाव फ्रांसीस म्हणलो भाव, ताका एकल्यान विचारलें खंय तूं फादर जेरीच्या मागण्याक वताय न्ही, मागण्याक वताय न्ही. थंय फादर जेरी हात धरून मागतना मनीस पडटात की? म्हणजे जायत्यांनी टीव्हीचेर पळयला कोणाचे हात दवरला आसतना पडायचे म्हणून न्ही. या भावाक फ्रांसीस म्हणल्या भावाक आनी एकल्यान विचारलें तूं फादर जेरीच्या रित्रेक येताय न्ही, कळनासतना येताय, फादर जेरी तकले हात दवरतना थंय पडटात की? या भावान दिल्ली जाप थंय कोणी पडनात. पूण ताच्या रेत्रे गेल्यार कोण पडल्यात पळय ते उठतात म्हणालो. खंय समजूंक ना? तुमी पडोवंक सोदतात, हांव पडूले केदाळ उठतात म्हणून पळोवंक सोदता. देखून देवसाराच्या कामांत कण्ण कट्ट करच्या कामांत तुम्ही भावार्थ दवरी नाकात. भावार्थ न्ही सेवकाचेर, भावार्थ जेजूचेर.
भावार्थ देवाच्या उतरांचेर. सांग पावलान कितें म्हणे, हांवें हात मात दवरले, देणे दिल्लें कोणे, ती ओळ वास सो, तिमोथी बरयल्या पहिल्या दुसऱ्या पत्रां वाचवर एकानी ओळ सो, हांवें हात दवरून मागल्लें मात्र दिल्लें देणे देवान. ऐका, ह्या पासत हांवें तुजे वयर हात दवरलेल्या वेळार तुजे वयर हांवें हात दवरलेले, देवान तुका दिल्ल्या देण्याचे केंड जळाशें कर दिता म्हणून. देव भाव भयणीनो. देखून तुजो भावार्थ हांगा उतार दितेल्यांचेर दवरी नाका. कोणी तो जाऊन दी, फादर जेरी जाऊन दी, ऑस्टिन जाऊन दी, की विक्रम जाऊन दी, आयडाबाई जाऊन कोणी ती जाऊन दी, हांव धैर्यान सांगता, कोणाचेर दवर नाका. पण आमी दिल्ले उतार स्वीकार कर. भावार्थ तुजो जेजूचेर दवर. आमी वचला न्ही, सोम्या जेजूचेर तूं भावार्थ दवर, तूं आनी तुजें घराणें. अपोस्तलांची कृत्यां 16 आणि 31. Acts chapter 16 and verse 31. त्या जैलाच्या अधिकाऱ्याक पाऊलून सांगले उतरां, सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर. ताणें सांगित आसलें, मुजेर भावार्थ दवर, आमचेर भावार्थ दवर, पेद्रूचेर भावार्थ दवर, जाकोबाचेर भावार्थ दवर. आनी कोण म्हण येत आसलें, ताणें कितें म्हळें, ताणें म्हळें सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर, सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर. तो वळ तूं बचाव जातालोय, तुझे घराणे बचाव जाताले. आज तुमकां उक्त्यान सांगता, धैर्यान सांगता, भोवमान सांगता, सोम्या जेजूचे भावार्थ दवर आनी खंयच्या सांतांचेर आनी सांतिनीचेर न्हय. सोम्या जेजूचेर भावार्थ. देखून आमी म्हणटा, तुजे रावपात येता. हांगा धैर्यान म्हणटात, वडल्यान म्हणटात, सकडा मुखार हात उबार म्हणटात, मागीर भायर गेल्ल्या उपरांत फाती येतात आनी येतात सालोरेसाच्या पांयान ताळा. काय जायना. ताणें पातयल्लो कोणाक, तो पातयल्लो कोणाक, म्हाका ताणें शिकयला. तुम्ही बरे पटवून पडलात, म्हाका लॉरेसान शिकयला पातये सम्याक, हांवें पातयल्लें ताकात म्हणून. तूं हांचे बरी हें जायनाका, पिसो जायनाका, या तूं हांचे बरी काले भिकारी जायनाका, म्हाका ताणें शिकयला. तुमकां शिकोवंक ना न्ही, हांव शिकयता. देखून ते उलो मारतात जेजूक, जेजू मेस्त्री आमची काकळूत कर. ऐका, तो एक हडलें तरिकतना मुखार वास. तांकां पळोवन जेजून म्हळें, वसा आनी तुमकांच याजकांक दाखया. तुमी म्हाका उलो मारलो न्ही, हांवें तुमकां कितें केलां म्हणल्यार आतां वचून त्या याजकांक दाखया. म्हजो स्थान तांणी घेतला न्ही, म्हजो मान ते घेतात न्ही, ते आशेतात न्ही. हांवें तुमकां कितें केलां, तुमी म्हाका उलो मारलेल्या वेळार हांवें तुमकां कितें केलां वचून त्या याजकांक सांगा. तांकां सांगा. म्हजे सशी हाडच्या बदला, म्हजे सशीन धाडच्या बदलाक येया, आमचे सशी येया. एकलो काडाचो फादर अवश्य कदाळ काडपो सुतालो खंय. कित्याक म्हणून फादर कित्याक तुमी अशी कदाळ काडपो शेतात, न्ही दिया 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 म्हणून उक्त्यान सांगून लज दिसता. देखून अशें म्हणे तुमकां समजतलें म्हणून म्हणटालो खंय. नाजाल्यार हाडा हाडा हाडा. हाजो अर्थ वो भाव भयणीनो. आतां कळ्ळें गी, समजलें गी कितें म्हणटा जेजू. कित्याक सांगलें जेजून, वसा तुमकांच तुमी याजकाक दाखय. कित्याक म्हळें जेजून. कोणाक तुमी उलो मारलो, कोणाची काकळूत तुमी मागली. आनी तुमी म्हाका उलो मारलेल्या वेळार, म्हजी काकळूत मागलेल्या वेळार आमी तुका सांडलें गी, सोडलें गी. कितें केलें, दाज आनी कोटकार बरें जालें. देखून हांवें तुमकां बरें केलें. तुमी म्हाका उलो मारलेल्या वेळार कितें जाता म्हणलें तांकां वचून सांगा, दाखया. आनी ते गेले. वेता वेतानाच ते बरें जाले. 10 जाणी नितळ जाले आनी 10 जाणांत एकलो मात्र फाटीं येता. ऐका मुखार. वेता वेतान ते नितळ जाले. तांचे मदलो एकलो आपूण नितळ जालो तें पळोवन व्हडल्या ताळ्यान देवाक वर्णीत फाटीं आयलो. आपयलें फाटीं आयलो. कोणा सरशी वर्णिता कोणाक, जेजूक न्ही, देवाक वर्णित म्हणटा. देवाक वर्णित. जेजू कोणाक प्रगट करतालो, कोणाचे राज प्रगट करतालो. आपणाचें गी, आपणाचो संस्थो गी, आपणाचें राज गी, बापाचें राज. बापाक महिमा दितालो, बापाक प्रगट करतालो.
देखून देवाक वर्णित तुवें धाडलेलो वो तुजो सेवाक, तुझे उतार दिल्लो वो सेवाक, तुझे उतार सत्मनश केल्लो वो जेजू सोडवंदार. देखून भाव भयणी खंय आसा तुमचो भावार्थ? कित्याक तुमी मनशांचेर भावार्थ दवरतात? कीर्तन 118 ओळ 8 कितें म्हणटा? मनशांचेर भावार्थ दवरच्या बदलाक ऐका Psalm 118 verse 8. मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास, मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास, सर्वेस्पराक शरणा आयल्यार बरें. देवाचे उतार सांगता मनशांचेर विश्वास दवरी नाकात, सर्वेस्पराक शरणागत जाया. वर्णित आयलो फाटी आयलो आनी जेजू म्हणटा कितें म्हणटा? आनी जेजूच्या पांया मुळान सरपडोन ताचो उपकार बावडूंक लागलो. तो एक समार्यागार, 10 जाणांत एकलो मात परकी. समार्यागार जुदेव न्ही, देवान विसरलेल्या त्या कुळयेच्या परचेसो न्ही. तो समार्यागार बरो जाल्लो, ताच्या भावार्था वरवीं तो बरो जालो. मात्र न्ही, ताच्या भावार्थान बरो जाल्ल्या उपरांत उपकार बावडूंक येता. कोणाचो? ताका गुण केल्ले आसो. जेजून ताका सवाल केले, 10 जण नितळ जाल्ले न्ही, हेर 9 जण खंय आसात? ह्या परगाव्या शिवाय पाटी येवन देवाक वर्णितलो हेर कोणूच ना जालो गाय? या परगाव्या शिवाय ओ परकी तो पाटी येयलो एकलो 10 जणांत. हाजे एकल्या शिवाय कोणूच देवाक वर्णितलो कोणूच ना गाय. पळया जेजू कितें आशेता? जेजू कितलेंच आसा ते देवान तुजी केल्ली ती विजमितां सरिया मुरया माय बरी ती वाखाणूक. म्हजो जीव सरस्पती वडवी गाता, म्हजो आत्मो सरस्पण आमच्या देवात उल्हासता. तितलेंच आज जेजूक साक्ष देव मुखार सरा भाव भयणी. जेजून केली विजमितां सरिया तूं साक्ष दिताना आज म्हाका जायत्या जाणां सांगला हांगा तुमी दिली ती साक्ष आमी युट्यूबार आमच्या वेबार घाल्ल्या उपरांत आमच्या टीव्हीचेर बिगजेचेर घाल्ल्या उपरांत कितल्या जाणांक आज जेजूची आमची वाट उक्ती जाल्या. देखून आज तुमकां परत्यान हांगा उलो दिता. हांगा मात्र साक्ष न्ही, आमच्या सभार आसात जेजू खातीर मिसांव कुटाम आसा. पयशे बांदूंक नात. तुमचे सगळे कुटाम जेजूक समर्पीत जाला जाल्यार तुमचे सगळे कुटाम फोटो काडटा दिया आमी वेबार घालता, युट्यूबार घालता. जेजूक समर्पीत जाल्लो व्हॉलंटियर आसा जाल्यार तुमी दिया, मिशन व्हॉलंटियर. तुमचो फोटो दिया, नांव दिया थंय फाटल्यान थंय विना कडेन, आमी वेबार घालता. जेजूक समर्पीत जाल्ली काजारी जोडे आसा जाल्यार मिशन कपल गोवा आनी भायर तुमचो दोगांचो फोटो दिया. म्हाका साक्ष दिवंक न्ही, म्हणजे कांय सांगा नाकात. तुमी जेजू समर्पीत जाल्यात म्हणून. ह्या डिवायन एंजल्स मिशन एंजल्स आसात, तुमचे भुरगे आसात, तांकां जेजू समर्पीत करता जाल्यार त्या भुरग्यांचो फोटो दिया तुमी. मात न्ही, ह्या सगळ्यांत सोम्याच्या राजांत वावच्या खातीर डिवायन पेट्रन्स, ह्या मिशन पेट्रन्स पात्रोन जावन खंयच्या की तुमी सेवा दिवंक तयार आसात थंय नांव दिया. ह्या हर एका म्हयन्यांत कोणें ते नांव दिल्ले आसात. 1000 रुपये दिता म्हणून सुखान आसतना दिता म्हणून नांव दिल्ले आसात. टीव्ही पार्टनर्स तुमी तुमचो फोटो दिया थंय. आमी जेजू खातीर आमकां आमी दिला कळोवन दी, सगळ्यांक कळोवन दी, बेनाकात. हर एक क्लासान तो हात आसा म्हणून. देखून खाली हे पयशे दिवन नांव जोडचे नाका. आमी देवाक समर्पीत जाल्ले म्हणून धैर्यान सांगया. आनी कोणी पयशे तुमी मेंबरशीप फी हांव काणी घेना, बेनाका. खाली हांव इतलेंच आशेता की तुमी जेजूक साक्ष जायचे, तुमचे कुटाम जेजूक साक्ष जायचे, तुमी गो बायलां जेजूक साक्ष जायचे, तुमची भुरगीं जेजूक साक्ष जायचे. मात्र न्ही हांगा सेवा दिताले न्ही, हांव जेजू खातीर गायन करूंक तयार आसा म्हणून ओय मिशन सिंगर दिया नांव आनी फोटो दिया घालता. हांव मात्र घाल्या मात पावना. फोटो आयल्यार जेजू खातीर तुमी गायनी करा. तुमचे सेवा हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलें आमी जेजूचे भाव, आमी जेजूचे भयणी, आमी जेजूचे कुटाम. ताका साक्ष दिवंक मुखार सरा. दनपार उपरांत हांव तुमकां अवकाश करून दिता. एक पटी न्ही, कितले पटी जायते पटी आमी जेजूक परगट केल्या रे. आतां हांव एक पटी मात परगट करता गी. कित्याक परत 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 परगट करता. एक पटी परगट करून जालें न्ही, पुरो न्ही. कित्याक तुमी एक पटी साक्ष दिल्या पण एक पटी दिल्या पुरो म्हणून. म्हजें सांगून मुगदाना, तुमकां सांगूंक मुगदाना गी जेजू विशयांत आसा मू. तुम्ही एकामेका सांगच्या बदला धैर्यान सांगा. 10 जाणांक हांगा खाली एकल्या दोगा सांगच्या बदलाक या हांगा आशिल्ल्या खाली 200 जाणांक आयकोवच्या बदला सगळ्या संवसारा आशिल्ल्यांक आज हांव सोम्या असो, आज हांव क्रिस्त असो, हांव क्रिस्ताची जेजू म्हजो हांव तुजो म्हणून सांगूंक धैर्य घेया. आनी पळया अशें साक्ष दिल्या वेळार आमी आणखी इतल्या जाणांक जेजूच्या पांया तळा हाडूंक शकता भाव भयणीनो. देखून देवाक वर्णितलो कोणी नांगे म्हणटा जेजू.
आमी इतले जाण आसा देवाक वर न्हितलो जाल्यार उपकारां खातीर ताका अर्गां दितलो कोणी नांगी आसात हर एकलो आसा सभा रितीन करीत त्या दिस तें भुरगें आयलें आमच्या भावा स्टॅनीची तें शिकचें भुरगें पियुसींत हांगा साक्ष दिली आनी ताणें गायांनी केलें सम्याक हरसून वय मू एका युवा जाणांनी मिशन यूथ म्हणलें आसा तें तुमी तरणाटे चेडे या चेडवां तुमी धैर्यान आमी जेजूक समर्पीत जाल्ले दिया तुमचो फोटो दिया नांव दिया तें आमी आनीक चड आनी चड सगळ्या संवसाराक जाय आमी जेजूचे खंयची गे कंतार आसा न्ही गे पाटलावदार आमी जेजूचे गोंयांत आसा न्ही ते कंतार पाटलावदार आमी जेजूचे पाटलावदार आमी क्रिस्ताचे म्हणून एक कंतार आसा देखून आज आमी सांगायचे आमी पाटलावदार खंयच्या धर्माचे खंयच्याय संस्थाचे खंयच्याय पंगडाचे खंयच्याय भाशेचे खंयच्याय संस्कृतीचे खंयच्याय देशाचे न्ही आमी पाटलावदार जेजूचे देखून भाव भयणीनो आज्या काळार कोणाच्या हबाकुकाच्या काळार लोक देवातान पयस येतना तो इतलें बोब मारनी इतलो प्रवाद करनी कांय जाणतल्या वेळार तो कितें म्हणटा देवाक प्रवाद्याचो शीन कितें तो शीन उलयता आयका अवस्वर 1 हबाकुक वळ 2 आनी 3 सर्वेस्परा केदना पर्यंत हांव तुका उलो मारीत रावो आनी तूं म्हाका आयकोनसो नाय जुलूम अशें म्हणून हांव तुका बोब मारता पूण तूं म्हाका निवारिनाय ताका विंचला देवान तो बोब मारता पूण कितें बोब मान कांयच फायदो ना दर्यांत वतल्या दुदा बरी दर्यांत वचून 1 लिटर दूद वतल्या काल जाता कोलो फरक जाता देखून देवा कडेन म्हणटा कित्याक म्हाका बोब मारूंक लायताय हांव पळयता जुलम कोणी तुका वळखना कोणी तुका भिवन चलना मनशां भिवन चलता मनशां मानकन चलता मनशांक व्हडली मनशाचें नांव गाजोवन चलता सुमे तुजें नांव गाजोवंक कोणी मुखार सरना त्याच भाशेन तोयशीन उलयता लोकांक इतलें सांगूनी तुजे उतार दिवनी तुजो संदेश तांकां पावशें करूनी कोणी तुका स्विकार करूंक तयार नासल्या वेळार आनी तिसरी वळ खोटेपण म्हाका कित्याक पळोवंक लायताय पळय म्हाका तुवें विसलाय तुजें राज प्रगट करूंक आनी म्हज्या मुखार हें सगळें हें जावचें परत पळोवंक कित्याक म्हाका लायताय तूं अन्यायाचो प्रेक्षक कित्याक जालाय कितलो अन्याय जाता तुजें देवाचें उतार दिल्ल्या उपरांत कितलो अन्याय जाता तो पळोवंक म्हाका कित्याक तुवें प्रेक्षक केलाय नास आनी जबरदस्ती म्हजे मुखार आसात नास जबरदस्ती दोळ्या मुखार तो पळयता झगडी आनी दुस्मानकाय वाडत वेतात इतलें देवाचें उतार दिवन दी सोम्याच्या पाटलाव करा सोम्याच्या वाटेन चला म्हळ्यार दुस्मानकाय सरता झगडें सरता तुमकां सांगल्या तुमी पातयेवची ना बाबू काल एक म्हाका मेसेज आयल्या SMS एका धर्म भयणीची तांच्या कोवेंतांत तांच्या वडीलनेकांनी आनी एकल्याक झगडें जावन मारामारी जावन आज मस्त गालाटो जाला फादर तुमी मागा म्हणून तुमी आसा नाकात म्हजे कडेन आसा तें मेसेज दवरता हांव तुमी कित्याक झगडें जाता खंय झगडें जाता खंयसर जेजू ना थंय झगडें जाता खंयसर जेजू आसा थंय झगडें जायना खंयसर मनशां मान जाता थंय झगडें जाता खंयसर जेजूक सगळीं मान दितात थंय झगडें जायना खंयसर संस्था म्हणटा थंय झगडें जाता खंयसर हांव म्हजें म्हाका म्हणलें आसा थंय झगडें जाता हांव न्ही तुय न्ही कोणी न्ही तो म्हणल्या कडेन झगडें जायना कित्याक येसू इरुवा मनेಯಲ್ಲಿ येसू इरुवा मनದಲ್ಲಿ भावा भयणीनो देखून सांग तुमकां सांगचें हें परत जाता झगडें नास आनी तूं म्हाका सांग तुजें उतार दी म्हणटाय सोम्या त्या दाळा देव ताका कितें म्हणटा उपरांत दुसरो अवस्वर न्ही त्याच अवस्वरान गी दुसऱ्या अवस्वरान 2, 3, 4 तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली देखून सर्वेस्पर ताका परतून जाप दिता वशीन उलयतना वसो हें पळय म्हज्या दोळ्या मुखार जाल्लें तो देवा मुखार हाडटना देव कितें सांगता ताका आनी म्हळें दर्शन बरोवन दवर आनी तें सोंपेपणी वाचूंक जावचे खातीर फळयांचेर तें बरय म्हळ्यार अर्थ कितें देवाचें उतार देवाचे उपादेश देवाचो न्याय बरय सदांच काळ मनशाक आयकोनच्या बरी तांणी वाचच्या बरी तांकां समजोवच्या बरी तांकां कोणे तरी वाचून सांगच्या बरी बरय तेंच बरयलां ह्या फुडल्यांनी म्हळ्यार अर्थ आज क्रिस्ता थंय येवंक वाट एकच देवाचें उतार जेजू सोमी सोडवून वळखूंक एकच वाट
ह्या पळयेचेर बरयल्लें देवाचें उतार. जीव दिता, बळ दिता, धैर्य दिता, आदार दिता आनी जैत लाभयता देवाचें उतार. तुजो भावार्थ घट करता, तेर करता तुजो विश्वास आनी घट करता मात्र न्ही, तुका जेजूक मात्र महिमा दिवंक शिकयता देवाचें उतार. देखून आज भाव भयणी देवाचें उतार आयकून तुमचो भावार्थ तेर करा, घट करा, ताची वाखाणी करा, ताची स्तुती करा आनी देवाक महिमा दिया आनी जेजूक साक्ष दिवंक मुखार सरा. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सवय, तुमच्या सर गरजां सवय आनी तुमच्या त्या मोगाच्या धानां सवय सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकिपत सभाच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. सर्गीच्या मोगळ्या बापा जावं तुका महिमा मान, कित्याक पदवे राजवटकी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक हें सता आज आमी मानून घेता आनी आमचो भावार तुज्या पदा जेजू तें उसारन आमची खाकळूत कर म्हणून मागता आनी त्या वरवीं तुका जावं महिमा. तुवें केल्ले सर उपकार धैर्य आनी रांग सांगूंक तुजो आदार आनी आशिर्वाद तूं आमकां दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तैं जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका धीन वासोवंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या कामचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय. पवित्र आत्म्यारे आमकां आमच्या उदारण तांणी कूड घेतल्यान तो मौनेस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून तांणी कश्ट मरान सोंसलें. मोरनाचे जैत व्हरून पुणा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. दळभळासो सर्वेस्पो तूं, सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान, तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय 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 जय. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेने पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची.
तेच परी जवान जातास आनी काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही समेस घेयात आनी अंतल्यान पियात ती म्हज्या रक्ताची कास नव्यान ससनी कराराचें रगत पातकाच्या मोक्षाने मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सुगट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान बापाजीच्या मोरना ताच्या पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता व जिविताचो उंडे सडवणची काल्स तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत तेला आमकां समेत सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पर प्रितमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेसो म्हणजे देव पर जेसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता सोमी सोडवणदार म्हणून वळख खाल्ल्या भावार्थ्यां सवे आमचो भावार्थ घट कर तीर कर आनी त्यास एकवटान तूं आमकां जियेशें कर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत आमी सदांच वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यात त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकूळट कर तांकां तशें तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कार मेरे देवाची मे सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व खाळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो रे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी एकवटान जावन ताची भुरगीं जावन एका भावार्थांत आसोन तेंच मागणें परत आमी बापाक उलोमान म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी तूं आमची पातखां भोगोस आनी आमकां तुताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मनांतले नातार मोर्तांतले आनी संवसारी त्या वडण्यांतले आशेंतले ग्रेस्कांतले पदव्यांतले अधिकारांतले राजवटकेंतले सदांच तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपून काय ससनी काय लानवी काय आनी खुशाल काय तूं आमकां दी. सर्गीच्या भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचें बरोवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोटेन सर पातकांतली तूं आमकां सुटय आनी सर आखांतांतले सदांच तूं आमकां वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समेन जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म जामुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसच्या भावार्थाचेर आनी ह्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशा प्रमाण तिका आनी आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ तुजे त्या राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक जिवांत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुवे आसूं तुमचे सुवे आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शेळये सुंसराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये सुंसराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये सुंसराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या झट्ट्यानी केस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकीन वखद तें जावं पळय जेजू एकलोच तो सोमी धनी सोडवंदार रक्षक मेस्त्री गुरू ताका तुमी भावार्थान उलो मारतात तर जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमोत पाव म्हणून म्हजी पातकां बक्षी म्हणून म्हजी काकलूत कर म्हणून खंडीत जावन तो तुमच्या गरजान पावता. ह्या भावार्थान ह्या जेवणान तुमी भाग घेतात तर खरेंच तुमी सुभागी. सुम्या म्हाका पावना तुज्या का सूत्र म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमीन. प्रार्थुया सर्गीच्या आबो मोगळा बापा तुझ्या उतरावरी आमचो भावार्थ तुवें थीर केलोय घट केलोय
तुझेर खऱ्या निजा देवाचेर मात्र आम्ही विश्वास दवरून जियोंक तू आमकां तुज्या पता मुखान शिकयताय. तर ह्या विश्वासान त्या भावार्थांत आनी भरवशांत आमी आनीक थीर रावंक, तुझे उतार आमी मांडून घेवंक, आमच्या ते आसलो तो भावार्थ आनीक घट करून घेवंक. चड आनी चड तूं आमच्या सवय उरलय आनी तुझे उतार स्विकार करून ते उतार पाळूंक तूं आमकां शिकय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सर्पोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सर्वांचेर, तुमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर, तुमच्या सर गरजांचेर, आमी सेवक वेच्या त्या उंड्याचेर पिवच्या त्या उदकाचेर आनी ह्या आमी सांगा खातीर कोणें दान धर्म केला त्या सह तांच्या बऱ्या मनाचेर आनी उदारपणाचेर देव आपलो आशिर्वाद घाल्लो. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार